लोकांना पुढे वचून फुडाकार दिता सांगताना आम्ही उलयले ते आयकना कशें आयकना when you are giving NOCs to them stop them giving NOCs कित्याक घेवचे ना आमचे भुरगे ते भुरगे आताच म्हजो फ्रेंड आनी हांगा उलोवन गेलो की कृष्णागांव उलोवन गेलो की पंचायत शेजागो आमचे कंपनीचे ऑफिसर्स घेना करेक्ट पूण ऑफिसर कित्याक घेना हे पंचायती विचारपाक फूल रायट आसा पंचायत हेज टू आस्क देम whenever they are asking for NOC stop that कित्याक घेवचे ना पयलीं हो आमचो डिमांड फुलफील करा देन यू प्रोसीड हे म्हणपाक सामकें सोंपें आसा म्हणनात I will not name anybody or I will not pinpoint anybody, but it is a point which he has raised. आमच्या गावात हायली क्वालिफाईड सगळे भुरगे आसा म्हज्या गावात चडशे भुरगे क्वालिफाईड आसा पूण त्या क्वालिफाईड भुरग्यांक जागो ना कित्याक बिकॉज वी आर नॉट रेजिंग आवर वॉइस आणि जर आम्ही वॉइस रेज केला ताका फाटी काड हीच आमची वृत्ती आसा ते वृत्तीन आज आमचो गांव सोंपपाक पावला आज आमचो गांव सोंपपाक पावपाक कारण आमची ही वृत्ती तो ताका फाटी काड बिकॉज तो आपले सेटिंग करता ताका फाटी काड म्हणटा अरे कित्याक सेटिंग करता कितली ती सेटिंग करतल्या आज जेन्ना हे तुजे प्लांटाची जेन्ना ग्राफायट घरांनी बसता हांव रिसेंटली तुमकां सांगता हांव तुमच्या नाडकांक गेल्लो तेन्ना खुर्चेर बसले हात पुसल्या सुद्दां हाती सगळी काळी जिगी लागली वॉट इज दिस आता ही जेन्ना जिगी ती तुज्या हाताक लागता तेन्ना पोटान कितली वता ते हांगा जे लोक रावता इन द प्रॉक्सिमिटी यू योरसेल्फ हॅज जस्ट नाउ शोन ऑन द स्क्रीन ऑफ योर्स दॅट दिस प्लांट इज कवरिंग 10 किलोमीटर्स आमी तर 1 किलोमीटराचेर रावता सो सगळी जिगी आपल्या पोटान वता अरे आम्ही कमिंग जनरेशनाक कितें आन्सर दितले पैसे वरतले बॅगा भरल्या आम्ही बंगलो बांदला बॅगा भरून घरात दवरल्या खावपाक फुडें कोणूच आसना बिकॉज ते सोपयता आमी when we are promoting this kind of activities in the greenfield village we are doing this we are finishing our own village we are finishing our coming generations and we are answerable for them आता जर तुम्ही पळयता चडशी इन्फर्टिलिटी वाडल्या डिजीजीस वाडल्या हायपरटेन्शन्स वाडल्या डिजीज लायक डायबिटीज वाडला हू इज रिस्पॉन्सिबल दॅट आणि कोण घेता जबाबदारी कोणूच घेना आता उदरच मिस्टर वट्टे वॉज सिटिंग देयर एंड माय फ्रेंड Sagar had asked him to reply on it. He said, "No, I am not authorized person." What is this? When Sedago is saying he is MD or whatever CEO, whatever he is authorized person. He has to go it. When Sagar in front of all villagers says, "It is my responsibility on behalf of my villagers," ताणे ती घेवपाची जबाबदारी पण ताणे हांव घेना आणि what is this? In a public hearing, one officer of the company who is a major stakeholder, he cannot say that I have authority and I am not authorized person. आता जर तुम्ही पळयत हांगासर सदांच सगळे जाण येता आनी कितें म्हणटा सेदागोवान खुबश्या भुरग्यांक काम मेळ्ळा गेल्या 35 वर्सां हार्डली जर म्हज्या गांवच्या आजचे पॉप्युलेशन स्टँड पॉयंट पॉप्युलेशन जर काडत तर पॉप्युलेशन इज समवेअर अराउंड 3500. वॉट इज द एम्प्लॉई स्ट्रेंथ ऑफ माय विलेज कोणी हांगा कामाक जर सांगूंक शकता वॉट इज द स्ट्रेंथ ऑफ दिस PRP प्लांट ऑर सेदागो एंटायर ग्रुप ऑफ माय विलेज नो आन्सर फ्रॉम देम कित्याक ते 150 ते 200 भुरगे कामाक आसतले वेन 150 ते 200 भुरगे ते कामाक आसतले जे रिमेनिंग 85% जे पॉप्युलेशन उरलें और यू कॅन से फॉर 90% ऑफ द पॉप्युलेशन दे आर द सफरर्स अशें न्ही आतां कोण ते वाद घालता नो तुम्ही एकटो कामाक आसा एग्री जाता तुमकां सगळ्यांक प्रमोशन मेळटा सगळे घरे आसा बट थिंक ऑफ द पॉप्युलेशन हू आर नॉट इन्वॉल्व इन सेदागोवा वाय शूड ते कित्याक जबाबदार तांच्यांनी पॉल्युशन कित्याक कळचें आनी ताची जबाबदारी कोण घेता प्लांट जर बंद पडलो तो सरळ सांगता आमकां हांगासर फुडें सस्टेन जावपाचें आमकां आमचें पोट भरपाची जबाबदारी तुमी लोक घेतले करेक्ट स्टेटमेंट बट वॉट अबाउट 85% पीपल तुका तुजें पोट भरता आसतना 85% लोक मेले जाता तांकां डिसीज जाले आसा ताच्या बद्दल तूं जबाबदारी घेवचो ना अंडरस्टँड दिस स्टेटमेंट आमचेच भाव करता हो स्टेटमेंट आमचेच भाव हो स्टेटमेंट करता अरे आज तू सर्विसेक आसा फुडल्या 10 वर्सांक तू रिटायर जातलो ताच्या फुडें कितें कंपनी तुका बॉन्ड भरून दिवना की ह्या फुडें तुज्या तू मेल्या नंतर तुज्या भुरग्याक तुज्या नातवाक तुज्या पोत्राक आनी तुज्या फुडें जॉब मेळटले म्हणून ना कंपनी सगळें सोंपयतली गांव सोंपयतली आनी कंपनी दुसऱ्या गांवांत सेट जातली दॅट इज फॉर शुअर दिस इज हिस्ट्री ऑफ इंडियन इंडस्ट्रियलिस्ट अँड सेदागो इज नॉट वॉट वी कॉल दॅट ताका ते अपवाद ना आता किती जाणा प्रत्येक जाणारे आपले आपण पळयता म्हणटा आपले आपण पळय कितले आपले आपण पळयतात आनी तुमी जे बॅगा भरून पयशे दवरल्यात पळय ते खावपाक तुमचे फुडलें जनरेशन तुमच्या कडेन आसचें ना मागीर तुमी कितें करतात कोणाक तो पयसो कितें करतात जस्ट टेल नाव आय एम आस्किंग अ पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड एनी मेंबर ऑफ द पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ही हॅज टू एक्सप्लेन मी what is the role of pollution control board any member I am requesting the collector from this dash I am requesting the collector let
a pollution control board officer answer my question when he is taking this public hearing on this note. I just wanted to ask them a question. You are taking public hearing whether you want this plant or no. Fine, that is a different story altogether. But assigned body is who? Who is the assigned body? Assigned body is Goa State Pollution Control Board. But Pollution Control Board, why asking other people or the villagers to give their say? Why not Pollution Control Board is doing this kind of things? Why impact assessment study is not done by Goa State Pollution Control Board? Why they have not gone to every village who is coming in this proximity of 10 kilometers radius? Why? Why they are asking all villagers to oppose the plant? Why they are asking all the employees of their company to support the plant? I am asking this question to the Goa State Pollution Control Board. Why you are not saying this? Why you are not doing your impact studies? Who will do that? We are a taxpayer. We are paying that money for you to do that work only. You are sitting in the AC cabins in your plan office and want us to do that work? No. This is not acceptable. Now most of the time these people are saying that we have given lot many things to the people of Amona. I request all the staff members of SEZA Goa, means people who are sitting with a big desk, member of Pollution Control Board and even the collector of this district, that count and give a white paper to us. How many people are employed in SEZA Goa from Amona village? Give a white paper. Make a note of it. On this desk, make a note of it. We want a report. People working in SEZA Goa, means entire group I am saving from village of Amona. On roll. We want people who are working on roll. Don't show us people who are working on the contracts, people who are working on the off-roll jobs. No. We want to see the people who are working on roll job from last 35 years in this such a huge polluted company. Sorry. I don't understand. I don't understand what is the part of people here. Why you are not facilitating us? Secondly, job preferences. You say always the job preferences is given to the villagers of Amona. Where are the preferences? Where are the preferences? Who is giving the preferences? There are plenty of people on my ward. I will say that there are 5 engineers are there. 5 engineers. And technical people are literally going to the Verna, Kundev and so many other industrial state for the 5 to 6,000 per month job salary. Why they are going? You are taking people from the Kerala, you are taking people from the Punjab, you are taking people from the Karnataka. Why there is not a frontline role for the people of Amona? Why you are not giving preferences to the people of Amona? This is the big question. You write it down on the paper. That these kind of things should be given first preference to the people who are taking that pollution on their end. Every time sufferers are the Amona people and privilege and the preference is given to the other people. Why? Thirdly, company officials say that we need to increase the strength of coming expansion plant by giving the preferences to the villagers of Amona. अरे तिन्ही गावांका 4 गावांमध्ये तुम्ही 35 कामगार घेतले म्हणता 50 कामगार घेतले जाल्यार कितले येतले वाट्या प्रत्येक 50 सुद्धा एक घेवचो ना त्याच्यावर आमची कुंडीदार आसा तांच्यानी तुका सगळी जमीन दिली आसा तांकां तुम्ही कितें देवस्थानां तांकां कितें दितले सो मेनी अदर एसोसिएशन्स आर रिलेटेड टू तांकां कितले जॉब दितले 35 जॉब घेतले आनी तुम्ही डबल स्ट्रेंथाचो प्लांट हांगासर डेव्हलप करपाक सोदता त्या टायमार तुम्ही समजा 300 लोक घेतले जाल्यार 200 लोक घेतले जाल्यार 150 लोक घेतले जाल्यार आज 35 लोक घेता बट प्लांटाची स्ट्रेंथ वाडयता डबल करता 80 lakhs लिटर उदक तुम्ही वापरतले ते खंयच्यान वापरतले कोणाचे उदक बिकॉज वॉटर इज द नॅचरल रिसोर्स तो खंयच्यान वापरतले तुम्ही आमचे स्पॉट मारून आमकां तानेले दवरतले आनी इंडस्ट्री थंय चलयतले WRD कडे तुम्ही सेटिंग केला आसतले पॉसिबिलिटी इज देयर बट व्हॉट अबाउट आर डिस्ट्रिक्ट कमिंग जनरेशन उदक खंयचे मेळटले कित्याक उदक कोण तयार करना उदक आमकां निसर्ग दिता ते उदक कोण तयार करना ती कितें फायद्यान तुम्ही चांगले शेजाबान चांगल्यानी बाबा 5 कोटी दिता म्हादें उदक सोडून उरपाचें ना उदक खंयच्यान येतलें सो कमिंग जनरेशनाक उदक खंयचें मेळटा तुम्ही पान फाल्यां एक्सपांड केला जाल्यार आज जर तुम्ही पळयलें सगळ्याक जाल्यार तुम्ही हेल्थ फॅसिलिटी म्हणटा CSR द मेन पॉयंट दे हॅव डिस्कस्ड इज द CSR म्हणटा बाय डिफॉल्ट 4 years back I have called your CSR I don't know by one medium I have called him asking for I don't know बर्वे म्हणून कोण तरी आसा ताका विचारलें हांवें फोनार उलयलो ताच्या कडेन ताणें कोणी कॉन्टॅक्ट करून दिले अरे अशें आसा आमचें मातशें हाका कितें बारीकशें काम आसा एक फॅमिली मातसो सपोर्ट करपाक जाय ताका पेंटींग कितें करपाक जाय म्हणटा तो विल बी पॉसिबल ना आमचो फंड सोंपलो म्हणपाक लागलो जेन्ना इट इज रिटन बाय द अमेंडमेंट द प्रॉफिट शेअर ऑफ 2% should be given to the people who are sitting on that range and the region तो 2% शेअर खंय गेलो that should be answered by the
टीम ऑफ सेजा गोवा तो 2% शेअर वेर इट हॅज गॉन व्हॅनिश ना नो आन्सर कित्याक काय पळया तुम्ही तितलेच करेना मागीर तुमचे सगळे जे आसा तांकां तुम्ही ते इनपूट चॅनल आहा त्या इनपूट चॅनलांनी सगळे तुमचे पावयल्ले आसा त्या चॅनलांक पावयले काम सोंपलें गांव गेलो उडत आनी गांवांतले लोकूय गेले उडत ते म्हणटाले बोवाळ मारताले वचलेले ते डोंट अंडरस्टिमेट खूब जालें आतापर्यंत खूब पळयलें मॅक्सिमम वी वीश टू नेवर इन्वॉल्व इन दिस बट खूब पळयलें तुमचो जो अत्याचार आसा इट्स अ कॉलोनायलायझेशन ताका आमी पयलींच्या काळात म्हणटा ते ब्रिटीश आयले पोर्चुगीज आयले तशें शेजारवाचे चल्ला इट्स अ कॉलोनायलायझेशन दे आर डिवायडींग अस हाव दे आर डिवायडींग अस कामगारां तांकां धमकी दिवं तुवें ना फरक काडटलो हांव तो ट्रान्सफर मारतलो कोडले मारतलो चित्रदुर्ग मारतलो वॉटेवर खंय ओरिसा मारतलो आनी कितें अशें करून तांकां भंय घालप तांकां भंय घालून करप तांचे कोण कोण आसा ते मोठे मोठे तांकां मोठे मोठे हप्ते पावप सगळें काम सेटल जावप गांव पडो फोंडा अशेंच चल्लां गांवांतलो भुरगो कामाक लागना हे करून नको मारता आपलें सगळें सेटींग करता आनी सायडीक सरता गांवांतलो भुरगो कामाक लागना म्हणटा ते लागपाक जाय कसो लागतलो स्टॉप दॅट वीच ऑथॉरिटी यू आर हॅव्हिंग स्टॉप इट देयर ओन्ली ते दोळ करचो ना ते करपाकूच नाका तांकां फक्त हांवें भाशण केलें गेलें म्हाका एकच सांगपाचें आसा जर हे पोल्युशन कंट्रोलान आयलें ना जाल्यार येणारी भावी पिढी जे भितर आसात तांची बी जे ना तांची बी येणारी भावी पिढी आसा ती कायमची संपुश्टांत नाशी जातली कित्याक जे हे पोल्युशन सेजागोवाच्या माध्यमांतल्यान आमच्या गांवाचेर आयिल्लें आसा अनबेरेबल इट इज नॉट गोइंग टू बी सस्टेन फॉर अ लॉंग टायम आज जे पयलींचे जनरेशन आहा ते आतापर्यंत सस्टेन जाले तर हे अशेंच कंटिन्यू उरलें आमची भुरगीं कशी जातली हे पोल्युटन उदक पिवन ती सर्वायव जातली ही ग्राफायट इनेल करून ती सर्वायव जातली ही ग्राफायट खावन ती सर्वायव जातली आय विल आस्क दीस पीपल ऑफ गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आत्तां म्हजे बरोबर येयात हांगासर हांगा काजू आसा काजूचो एक आतां मोठो काडा ताका आमी मोठो म्हणटा म्हणजे कॅश्यू एप्पल तो एक कावो काडून आत्तां तुमी म्हाका खावन दाखयात आय विल चॅलेंज यू आय कॅन बेट एनीथिंग फॉर दॅट खावचें ना तो तांकां एसेसमेंट करपाक नाका तो एसेसमेंट तांकां कित्याक करपाक नाका बिकॉज ऑलरेडी भितरलें सेटींग आसा तुमी फक्त चला थंयसर ते लोक सांगता ते आयका उलया आनी चला तुमी काय घेवन बसपाचें ना ऑलरेडी सगळें सेटींग जाल्लें आसा कित्याक हे सुनील नायक जस्ट हाव सेड फ्रॉम दीस प्लॅटफॉर्म इटसेल्फ तुमकां 100 कोटी पॉलिटिकल पार्टी दिवपाक आसा पूण म्हज्या गांवांतल्या गरीब लोकांक दिवपाक 2 करोड सुद्दां ना वेन यू आर अर्निंग इन 7,400 crores आयलम 7,400 crores जर तुमी मेळयतात जाल्यार 2 कोटी ह्या गांवांतल्या गरीब लोकांक तुमी दिवंक शकना सगळे लोक मोर प्रिविलेज ना हांव आसूं शकता तो आसूं शकता काउंटेबल लोक आसतले बट मॅक्सिमम 70 to 80% पीपल आर अंडर प्रिविलेज तांकां तुमी दिवंक शकना इट इज and so many acts have been passed it is on my records that company has to take care of the welfare of local community कोण करना local community म्हणत ते तू सेटिंग करता सायडीक जाता अरे why not why Sedawa Goa is not able to give an ambulance equipped with oxygen and all latest technology cylinders for this ambulance to village of Amona why they are not giving and who is not answering them कित्याक दिना ते तांच्यानी दिवपाक जाय ह्या गांवांत जर हे गांवांतले लोक इतले पोल्युशन सहन करतात दिवपाक जाय हेल्थ केअर फॅसिलिटी एट अ अटमोस्ट लेवल हेल्थ केअर फॅसिलिटी एट अ अटमोस्ट लेवल तांच्यानी दिवपाक जाय वाय बिकॉज ते तितलेच पोल्युशन आमच्या गांवांत दिवन वता हांगासर हांगा सादें ते कितें तरी हेल्थ सेंटर ओपन केला थंयसर ते पुडयांनी भरून त्यो बारीक बारीक केल्ल्यो त्यो सवाय टॅबलेटी आहा त्यो दिता लोकांक आनी सदागोवा म्हणटा वेलफेअर करता वॉट कायंड ऑफ वेलफेअर इट इज वॉट कायंड ऑफ वेलफेअर शूड बी नोटेड आज जो हो सेदागोवा ओपोज जाता हाजे कारण गेल्या 35 लोकांक ओपोज जावना अशें न्ही लोक म्हणटाले आतां पळय जशें उदळ आमी सांगला थोड्यांनी की आमकां हांगा आमचे जे भाव कोण आमच्या गांववाले जे काम करता तांकां काम करूं दी जो एक्झिस्टींग प्लांट आसा ताजेर ओपोज ना आमचो पूण तो प्लांटाचेर जे पोल्युशन जाता ताजेर ओपोज आसा सो ते पयलीं पोल्युशन थांबया एक्सपान्स जावचे मागीर विचार करया पयलीं जे पोल्युशन जाता ते थांबया एक्सपान्स जावचे मागीर विचार करया तुमी ऑलरेडी उदक कंट्रोल सॉरी उदक आमचो जेन्ना सागर सांगलो तेन्ना वट्टेन तो म्हणटा ऑलरेडी एक्सपान्शन केलें भितरल्यान म्हणजे सगळ्यो ऑथॉरिटी आतां कलेक्टर आसा गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसा सगळे जाण आमकां फक्त फॉर्मेलिटी आसयता तो ताका म्हणटा वयर येवं नाका तूं ताका म्हणटा सकयल वचूं नाका तो ताजेर घेता तो ताजेर जस्ट पुशअप म्युजिकल चेअर लायक इट इज डोंट डू दॅट 15 लाख गोंयचें पॉप्युलेशन आसा तुमकां नोट करात ऑन युअर रिकॉर्ड्स गोंयचे 15 लाख पॉप्युलेशन आसा हांगा पुलीस ऑफिसरूय खुबशे पुलीस ऑफिसर आसा कलेक्टर आसा मामलेदार आसा गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे ऑफिसर्स आसा आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट सेजा गोवा तुमकां एक विचारता हांव सगळ्याक हे तुमकां मामलेदार कलेक्टर आनी गोंडाच्या वयले मॅजिस्ट्रेट कोणी गेले आमीच केले तुमी नोट करा तुमचे हे एथिकल कोड आसा
ज्या कंपनी हांव काम करता एक एथिकल कोड म्हणून आसा. आय डोंट नो तुमच्या गव्हर्नमेंटान तो एथिकल कोड आसा की ना. तो एथिकल कोड आसा, एक एथिक्स तो ना. कितले तुम्ही असे दरबारी जाऊन भोंवतात. कित्याक दरबारी जातात? 15 लाख पॉप्युलेशनात तुमकां देवान चान्स दिला. कितें म्हणून की तूं मामलेदार, तूं कलेक्टर, तूं सेक्रेटरी ऑफ गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, तूं आनी कोण DYSP, तूं SP, तूं PI. ताची मात्र त्या पोस्टाची मात्र लज करात. त्या पोस्टाक मात्र जस्टिफाय करात. मेळा उकला ताका व्हॉट इज दिस? इट इज आवर मनी. आणि 15 लाख पॉप्युलेशन तुमकां दिला तेन्ना ते वर्चस्व सांबाळून दवरात. लोकांचे श्राप घेनाका. ते वर्चस्व सांबाळून दवरात. लोकांचे श्राप घेनाका. कितले घालना तुमची सुद्धा गॅरंटी कार्ड वयल्यान ताणें बरोवन धाडला 100 वर्सांच. 100 वर्सां पयलीं मरतले तुमी कन्फर्म, म्हणजे सगळेच मरतले. 100 वर्सां वयर जगचे ना. तरी सुद्धा तुमकां इतली आस्त आसा, इतली आस्त आसा. चीड येता म्हाका तुमकां पळयती पळय, चीड. जितले गव्हर्नमेंट ऑफिसेस आसा चाटू जाल्यात, दरबारी जाल्ले आसा सगळे. कित्याक जाल्ले आसा तुमी अशे? अरे हांव म्हणटा जेन्ना तुका गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक ही ऑथॉरिटी दिली आसा, डू इट एज पर युअर जॉब प्रोफायल. वाय यू आर नॉट डुईंग इट? तू दी तुजो इम्पॅक्ट असेसमेंट रिपोर्ट करून तांकां फायल. लेट्स गो फायट विथ देम. करून दी, तू तुजो जॉब जस्टिफाय कर. एक मामलेदार आसा तोय तसोच, एक कलेक्टर आसा तोय तसोच, पुलीस, एव्हरीबडी. हांव म्हणटा तशें करनाका. 15 लाख पॉप्युलेशन तुम्ही सिलेक्टिव्ह. एक सबंद गोंयांत आमच्या 50-100 कलेक्टर ना. हार्डली 25 कलेक्टर आसतले. आय एम सेइंग डेप्युटी. देर आर ओनली 2 कलेक्टर्स. हे कित्याक जाता 15 लाख पॉप्युलेशनाक? बिकॉज गॉड हॅज गिवन ग्रेस टू यू नॉट टू फीड अ बॅग्स. तुम्ही कितें करतात? जस्टिफाय करना. अरे तू उडू नाका. कित्याक तू कलेक्टराचे घुंटे बघा. तू बिंदास सांगता तू उडू नाका तुझ्या करपास. तो सांगता तू सायडीक सर. वाय? पयशे कोणाचे रे? हिसार मनी. आज सुद्धा इंडियन देर आर टॅक्स स्लॅब. ओनली 30% पीपल आर पेइंग डायरेक्ट टॅक्सीस. 70%. In fact, it is 67% on record indirect taxes. खुबशे म्हणटा हांव टॅक्स पे करता पॅक. साबण हाडटा तू टॅक्स पे करता. उदकाची बॉटल पिता तू टॅक्स पे करता. च्या पावडरचा टॅक्स पे करता. दिस आर इनडायरेक्ट टॅक्सेस. तुम्ही म्हणटा की आम्ही कमी पयशे येता. येस, आम्ही तुमकां येता. सो जस्टिफाय दॅट मनी ऑफ अस. यू जस्टिफाय. तुमकां खंय तरी बसती घराकडेन चिंतपाक येवपाक जाय आपूण कितलो अन्याय वागलो. दिसना तुमकां? कित्याक दिसना? पयशे. अरे तुमकां लाख सॅलरी मेळटा. 1 लाख 1.5 लाख सॅलरी मेळटा. बूक बघना. बूक बघना. कित्याक? आता हांव तुका सांगता, आमचे कामाक आसा ते भाव, आमचे पंचायत मेंबर, आमचे बाकीचे पीपल आर इन्वॉल्व इन दिस. सगळ्या कडेन पयसो आसा. जो पयसो ना तो बाबा घरा आसा आता. कित्याक हांगा येवपाक सुद्दां 500 वर्सां पूण टापयत जाले आपल्या कडेन. पयशे आसा ते सगळे फुडें जाता. आनी आसा ते पयशे न्ही आनी मेळोवपाक. पयशे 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 लागीं करत आसा. हे पोल्युशन हांगा सोंपपाचें ना न्ही. पयशे कितें करतात? सो आय रिक्वेस्ट SEZA Goa and Pollution Control Board to take a strict action in this. I will summarize now. 2010-11, a chart released by Goa State Pollution Control Board is showing Miss Vedanta in a red zone. It is not decided by me or anybody else. This chart showing till 2016. त्याच्यानंतर जो तुम्ही report घालून might be because of some undertable reason. I don't know. I'm not putting that also on the records. So, here's a chart that's showing Baba SEZA Goa is a red categorized company. And then, what is the point in giving expansion permission for this company? You explain me. Now, I want that pollution control board person should give me answer now. When you yourself have already shown that this company is creating pollution in the state. In this proximity, I will say this locality. Then where is the point? Then तुमकां इतली घाई गडबडी कित्याक आसा की ताका पोल्युशनाचे क्लियरन्स दिवपाची? अरे तुम्ही स्वताच सांगता की ती ऑलरेडी कंपनी पोल्युशन करता म्हणून. then where is the point? फक्त आम्ही बरयता, आम्ही सांगता, आम्ही कोर्टात केसी घालता, हे करता. तुम्ही तुमकां जाय तेंच करतात. बाय that means you, the autonomous body, a government run body, are challenging the judiciary. So you are superior than the judiciary. You mean to say that? And yet there are no democratic role of us. Where are our fundamental rights? What is this? We are a dictator. We are saying a communist country. No, we are democrats, and we have got full right to oppose the things. We have got full right to oppose, and you authorities has to make a mention of it.
that we should enjoy our fundamental rights. Now I will show the air quality index of Seta Goa. This is done in 2019 and 20. This was the latest annual report given by Goa State Pollution Control Board. These are village only. It starts from 2018, 26/10/2018 till 29/10/2018. The index was exceeding. It was saying 102 and 101 in moderate. पहिले satisfactory असताले, मासे okay, normal दाखयताले, then moderate झाले. मागे in 2019 sometimes it is crossing the limit of poor. Poor म्हटलं किती रे? मरपाचे. आता हे इतकं झाल्यानंतर गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हे वाचपाक आणि या तुमच्या साइटीर वेबसाइटीवरून शोधपाक इट इज थरो डिफिकल्ट अँड लेमन कॅनॉट अंडरस्टँड दॅट. आमचे जे साधे लोक असा गावातले ना काही खबर ना काय खबर ना से दीज आर द स्पेशलाइज पीपल हू विल डू दॅट. बट प्रत्येक फावटी ते करते ना. देन दिस इज द जॉब ऑफ होम गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. आणि तुम्ही ज्यांना ते ऑडिट नोटिफाईड करता, देन यू पुट इट टू द प्रपोजल ऑफ कलेक्टर, देन यू पुट इट टू द प्रपोजल ऑफ सेगा गो बाबा डोंट डू इट, यू आर गोइंग इन अ रॉन्ग डायरेक्शन. नो, दे डोंट वांट टू डू दैट. So I request all the authorities here, I will summarize myself. I will request all the authorities once again to make a note of it that existing plant is okay, but they have to control a pollution of that existing plant in all taxes. That means air pollution, water pollution, sound pollution, and they have to guarantee in the writing. If you want to take another hearing on this, then you people have already proposed them and they have given you in the writing, saying being any authorities, they have already given it to us in the writing saying that they will control this under this, these are the factors they are going to control it and define the parameters of it. They are not against it. तुम्ही त्यांना सांगा की बाबा हे पद्धती तुम्ही करा आणि ते केल्यानंतर तुम्ही अनेक पब्लिक हिअरिंग घ्या and show us that this plant is going to work in these conditions now, which will be benefited to the local people. Second thing, I want on behalf of my village total number of people working in Seta Goa in all groups. We want a white paper and it is authorities' duty to give us that report. Any means they have to submit us. It should not take a lengthy time because you don't underestimate me. We can challenge them in the court of law. That's finally I am going to tell you. Don't underestimate us. Enough is enough now. This time is the height and peak of it. आम्ही फुडल्या जनरेशनाक आनी त्रासान घालपाक सोदना. तेन्ना हांव तुमकां एकदाच रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक की जो आता हो प्लांट आसा एक्झिस्टिंग त्या प्लांटाचेर कंट्रोल ऑन ऑल एस्पेक्ट्स शुड बी ब्रॉट बाय यू concerned authorities and expansion should not be happen in our village just to keep our village in असा त्या कंडिशनान आणि तिका वाट तिची लावू नाका आणि हो गांव सोंपोव नाका. गांवान केन्ना येतकच गांव आमचो म्हणून पळोवपाक मेळूं न्ही, हो गांव सोंपोवपाचो तुमी विडो घेवं नाका. थँक्यू व्हेरी मच. प्रशांत सिन्हारी. महेंद्र सावंत. देवेंद्र गावस. संतोष गावकर. दिनेश गावडे. हांगासरले देव देवता नमन करता. माझें नांव दिनेश गावडे, हांव हार्रार रावता. आतां सगळे जाण पोल्युशन जाता सगळे उलयले आनी पोल्युशन बोर्ड एडमीट करता की पोल्युशन जाता म्हणून, जाल्यार फुडें जावपाक जायना म्हणून कितें फुडें करता कांय सांगना कोण. म्हाजो स्ट्रॉंग एक्सपान्शनाक ओपोज आसा आनी जो एक्झिस्टींग प्लांट आसा त्या प्लांटा बद्दल जे
पोल्युशन जाता, एअर पोल्युशन, साऊंड पोल्युशन, स्मेल पोल्युशन, वॉटर पोल्युशन जाता, ते सगळें कंट्रोलात हाडपाक जाय. हांव जवळ जवळ फाटल्या 7-8 वर्सां पयलीं आमी पळयताले आनी खूब पोल्युशन बोर्डाचो लेटरां घातलेली आमी, पूण आमकां रिप्लाय काय ना. आमी दिल्ली बरें कोरस्पोंडंट पावयल्ले पूण काय येयलें ना आमकां परत. कंट्रोल करता खाना कसो पूण काय जायना. आयज आमच्या माणकुल्या भुरग्यांक शिकतल्यांक त्रास जाता साऊंड पोल्युशनाचो. आज साऊंड पोल्युशनाचे स्लायडीचेर दाखयलें पूण तेजे बेतकी खांडोळा गांवाचें नांवूच ना. जे आयज कंपनी जी सिद्धा वेदांता कंपनी आसा त्या मांडेवीच्या पयली कडेन आमचो गांव आसा. सगळ्यांत तेंको म्हणटा तसो जे वाऱ्या बरोबर जास्तीत जास्त जे ग्रेफायट बाकीचे जे कितें आसा पोल्युशन तें आमकां खावचें पडटा. आयज हांव शेतान काम करपी, हांव 15 वर्सांचे शेतान काम करता, आजूय शेतान काम करता, पण आयज आमचें प्रोडक्शन 60 to 70% कमी जाल्लें आसा. आमी सगळे तरेची शेतान भाजी काडटाले पूण आयज एक भाजी जाता. जे तुमकां डावट आहा कितें जाल्यार तुमी पोल्युशन बोर्डान थंय प्रॅक्टिकल पळोवचें, ते सॉयल टेस्टिंग करचें. जे बाकीचे तुमचे ऑथॉरिटीज आहा, गव्हर्नमेंट ऑथॉरिटीज आहा तेंच्यांनी सायड इन्स्पेक्शन करचें, लोकांक घेवचें आनी इन्स्पेक्शन करचें. आयज ते माणकुल्या भुरग्यांक दाखयलें पळय ते पानां ते सगळें भरलें. हांव डेली पळयता म्हणजे गॅलरीन म्हाज्या काजूनी माडाचेर आंब्याचेर सगळें तें. आनी जो तुमचो मॉनिटरींग प्रोसेस आसा तो टोटली रॉंग आसता. तो हांवें पळयला 2017. हांव एकदम डेट सांगूंक शकना. म्हाजे वाडे एक बालवाडी आसली, बालवाडी आसा थंयसर. बालवाडीच्या मुखार देवस्थानाचे आमचो देवस्थान आहा बारीक, देवस्थानाच्या घराची लायट घेतल्या आनी फ्लोरार मॉनिटरींग करता मशीन दवरून आनी थंयसर भुरगीं खेळटा. म्हणजे कितले तुजे निग्लिजन्स ते पळया. तेन्ना म्हाका भुरग्यांनी सांगलें की ताका हांव देखील चालना मशीन घेतलें ना. हांव इमिडिएट गेलो थंयसर. चोल जाल्यार थंयसर फक्त कंपाऊंड ना थंयसर एक नंबर बरयलो आसलो आनी तो हांवें फोन लायलो, फोन लागलो पुणा. हांवें म्हणलें तुजें मशीन हांवें स्टोर केला मॉनिटरींग हय म्हणपाक लागली. आनी ते कितले करता म्हणून ताका खंयच्यान फोन कोण तरी गाडी येयली हांव. आनी बाबा तुमी हांगा कितें करता? ना आमी मशीन हांव हिंदीन खरो करता. आमी मशीन लायना कोणाचे अंडर लायला. हे हांव पोल्युशन बोर्डाक विचारूंक सोदता तुमच्या सुपरविजनाच्या अंडरान लायना तेन्ना मॉनिटरींग लायना. जेन्ना पोल्युशन बोर्डान गेलो तो आमी करपाक मागीर तुमचो सुपरविजन कित्याक ना? पळय बेश्टी दोळा कितें लोबो करता तुमी नाटकां. सेकंड टायम जेन्ना हांव पर्सनली दुसऱ्या सुरेश फडटे म्हणटाच्या घरान लायलें मशीन. हांव पर्सनली गेलो थंयसर. जे भुरगे थंय काम करता भायले भुरगे काम ते भुरग्यांक आमकां सब कॉन्ट्रॅक्ट दिला. कोण मोडवाची मॅडम कोणी तेणी ती दिला आनी थंयसर मशीन लायलें. हांव गेलो घरा थंयसर सकाळीं घातलें आमी. केन्ना घातलो 24 वरांनी काडलें बरें घातलो न्ही. म्हाज्या फुड्यान पेपर घातलो आनी हांव 24 वरांनी पेपर काडटा हांव गेलो थंयसर. पयला फूल 100% पोल्युशन. मागीर तेजेर तुमी कितें एक्शन घेतलें? जाता म्हणून एडमीट करता तुमी. आमी सगळे लोक गोळा काडटा म्हणटा हा पोल्युशन जाता म्हणून पूण तुमचे मेजर तेजें एक्शन कांय ना. मागीर आमी गोळा मारी कितें फायदो? आयज जाणटे लोकांक दुयेंसां जाल्लीं आसा. आमकां शेतान पीक मेळना. हांव म्हाजो ह्या एक्सपान्शनाक 100% ओपोज आसा. आनी जो एक्झिस्टींग प्लांट आसा त्या प्लांटाचे थॉरली मॉनिटरींग करून सगळ्या ज्यो गव्हर्नमेंट ऑथॉरिटीज आहा बाकीचे कोण तांकां सगळ्यांक घेवन इन्स्पेक्शन करा, मॉनिटरींग करा, ते रिपोर्ट काडा, ते कंट्रोलात हाडा. पयलीं आसा तो प्लांट मागीर ह्या प्लांटाचेर विचार करुया. आमचो ह्या प्लांटाक विरोध आसात कित्याक आमकां इनडायरेक्टली किंवा डायरेक्टली बेश्टी खांडोळा लोकांक कांयच फायदो ना. आमी म्हणटा आमच्या भावांक आमच्या गांवांक जॉब मेळचे बरी गोश्ट जॉब दिवपाकूच जाय. पूण आमी सुक्या बरो आमी उजाडटाय सर. बेश्टी खांडोळ्याच्या लोकांक कांयच फायदो ना. थंयसर तेंको ना तेका कोणाक तुका खबर म्हाका खबर ना गांवांत जाल्यार थंयसर. म्हाका हार्डली 1/2 किलोमिटर येता तो न्हंयचे फक्त नदीच्या कांठार शेत आसा आनी त्या पयलीच्या कांठार आमी रावता. म्हणून पोल्युशन बोर्डाक म्हाजे हंबल रिक्वेस्ट आहा जे पोल्युशन आसा त्या प्लांटाचेर जाता ते 100% कंट्रोलार हाडा. बेश्टे जाता म्हणून सांगू नाका. ते कंट्रोलार हाडा आनी फुडलो मागीर जेन्ना तुका एक्सपान्शन करपाक जाय परत पब्लीक हेरींग घेया, ते रिपोर्ट दवरुया. आमी कितें उरलें तें आमकां रिपोर्ट दिया आनी मागीर कितें फुडलें दवरुया. थँक्यू. रमाकांत नायक, काशीनाथ गावडे,
नमस्कार, हांव काशिनाथ गावडे, खंडोळा गांवचो रहिवासी. आतां जो तुमचो प्लांट आसा पळय न्ही, एक्झिस्टींग प्लांट आसा पळय न्ही, तितून आमकां सद्या खूब पोल्यूशन जाल्लें आसता आनी आमी आतां शेतकार कडेन जाता. आमचे न्हंय कडेन गांव आसा बागवाडा खंडोळा कडेन. आतां आमी शेत रोयता पळय न्हू, तें आमचें खूब नुकसान जाल्लें आसा. भाजी पालो काडटा तें कांयच जायना, सगळें करपोन येता. आनी आतां ह्या तेजेर तर तुमचें इतलें जाता पोल्यूशन आतां तेजेर, आनी जर एक्सपान्शन समज जालें जाल्यार तेच्या आनी डबल टिबल एक्सपान्शन पोल्यूशन जातलें. ताका लागून म्हाज्या प्लांटाक खूब गरज आसा. रमेश सिनारी. रमेश सिनारी. नारायण सावंत. नारायण सावंत. नारायण आर सावंत. हॅलो सर, माझी एक रिक्वेस्ट आसा, जे 60 इयर्स क्रॉस केल्ले अजून आहा पळय ते घेवंक सुद्दां ना. हांव कोणाचें जर ऑब्जेक्शन ना जाल्यार तेंच्यांनी पयलीं आपले मत व्यक्त करचें, मागीर हांव उलयतां. तुमचे हितून रिक्वेस्ट करता तुमकां, प्लीज. ब्लॅगन आसात, कोण आसात, कितें कोण हांव तेजेर विचार करता, एक 5 मिनटांनी तुका डिसिजन दिता. टायम आतां भरपूर जालो, जाणटे आसात. 5 मिनटां राव न्ही, हांव तुवें सांगलें तेजेर हें करता न्ही, ओके. डिस्कस करता. बरें. नारायण सावंत. हांव नारायण रघुनाथ सावंत, अमोणेचो माजी सरपंच. पंचवीस जावन गेला अशें सांगचें पडटालें. हांव जवळ जवळ म्हाका दिसता 2007 जेन्ना फर्स्ट टायम पंचायतीक निवडून येयलो तेन्नाच्यान हांव पोल्युशनाच्या अगेन्स्ट काम करता आनी हेजे हांवें भरपूर फायदो घेतलो असो म्हणटा. 2007 MD फळ म्हणून आसलो. जेन्ना आमी पोल्युशना अगेन्स्ट एजिटेशन केलें 8 दीस, तेन्ना म्हाजो भाव सुशेल सावंत कंपनीन आसलो. तेका आपोवन येयलो. हें कळोंक जाय पोल्युशन रिलेटेडूच आसा म्हणून, पर्सनल वे. आनी फळान तेका सांगलो पणजे हेड ऑफिसाक यो. तो म्हाका पयलीं मेळ्ळो, आपल्या हेड ऑफिसान आपयला. आतां पंच न्हू, सरळ तेणें म्हाका विचारलें पयशे बीन मागल्या काय म्हणून. हांवें म्हणलें ना, पयशाचो तसो प्रश्न येवना म्हटलें. हांव एजिटेशन करता, कांय प्रॉब्लम ना. तो गेलो वचून येयलो. म्हाका सरळ सांगलें तूं पोल्युशना अगेन्स्ट आवाज करता म्हणून आपल्याक आपयल्लो तरी आपणें सांगलें आपूण तुजो एम्प्लॉई, आपूण प्रामाणीकपणे तुजें काम करता. तेन्ना म्हाजें जर कामार कितें प्रॉब्लम आसा तूं म्हाका अवश्य काडूं शकता, आपलो कांयच प्रॉब्लम ना. अशी 4-5 वर्सां गेली. गेल्या लास्ट 3 वर्सां पयलीं ऑफिसर म्हणून तेका प्रमोशन जालें. आनी मागीर पोल्युशनाचें आमी केन्नाच नेट सोडलो ना, त्या पोल्युशन जातात. तेका 3 वर्सां पयलीं VRS घे म्हणून वट्टी घाटी म्हणजे फक्त कित्याक म्हणटा हांव तो गोंयकारांचे आमचे कशें आहा, गोंया भायलो तो घाटी म्हणजे कळोंक बरें पडटा म्हणून म्हणटा. हांव तेका दुखयना, फक्त कळपाक बरें जाता की हो तो घाटी म्हणून. त्या घाटयान तेका आफोवन सांगलें, पद्दत कशी, तूं तेका आफयता आनी सांगता का आलास, काय प्रॉब्लेम जाला, मागीर सांगता तुझा भाऊ जो पोल्युशनचं हे करता तो करतो, तू VRS घेतली पाहिजे. अरे वो घाटी कोण? अरे आमी आमच्या गांवान आसा, ही कंपनी आमच्या गांवान आसा आनी आमचे जे कामगार भाव आहा तेंकाय सांगूंक सोदता, भिवपाची कांयच गरज ना. हांगा ट्रान्सफर करतले, थंय ट्रान्सफर करतले, म्हाजी गाडी चलता कंपनी. हांव पोल्युशनाचेर आवाज करता, म्हाज्या आयज पर्यंत कांय केलें ना, कित्याक हांव सरळ उलयता. हांव तेच्या देपेसांवान ना कसल्यात. पूण ह्या लेबरांक ते सारके प्रेशरायज करता. म्हाका खबर आहा, काल सुद्दां मिटींग घेवन प्रेशरायज केल्या. म्हाजो कंपनीक विरोध ना, कंपनीक जे पोल्युशन जाता तेका म्हाजो विरोध आहा. अरे प्रत्येकाक आपलें मत मांडूंक दिया. ते सुद्दां भयान देवाक करून खंय तरी भिवन ते उलयले की पोल्युशन जाता, पूण तेको दिवपाचो प्रयत्न केलो तेंच्यांनी, बरोबर आहा. तेको दिवंक जाय, केन्ना दिवंक जाय? जी कंपनी एक्झिस्टींग आहा ती जर पोल्युशन करता जाल्यार वाडोवपाचो प्रश्नच येना. एक्चुअली म्हाका हें पळोवन अशें दिसता की पोल्युशन कंट्रोल बोर्डानूच ऑलरेडी पोल्युशन जाल्लें आहा. योग्य प्रकारान पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आपलें काम करिना तें कोणूय सांगतलो. खंय तरी बसयला एक हियरींग घेवंक जाय म्हणून सगळे येवन बसले हांगा, फक्त आयकपाचें, जेवपाचें, खावपाचें, ते उलोवनी रे, कितें करूंक जाय तें करूंक वयतले. पूण हांव एकूच सांगता, आयज पर्यंत हांवें प्रामाणीकपणे जर काम केला, हो बेकार आनी हो कोणी वयलो जेच्या पांया कडेन ही कंपनी चलता, ह्या भुरग्यांक जर तुमी अशे त्रास करतले कंपनी वट्टेक हांव स्पेशली सांगता त्या घाटयाक, जाल्यार हेजे परिणाम ताका भोगचे पडटले तो वयच्या पयलीं. MD फळ कितें फळां भोगता म्हाका खबर ना, पूण हांव स्पेशल सांगूंक वता कित्याक भुरग्यांक प्रत्येकाक रायट आहा आपले व्ह्यूज मांडपाचे.
हांव म्हणटा ही कंपनी आसा कार्यरत चलोवनी कित्याक ते त्या टायमार आमच्या जाणट्यांक कळ्ळेना तेंच्यांनी ती हे कंपनी घालपाक प्रोविजन दिले केले मान्य करता तेंकांय खबर नासलें की अशें पोल्युशन जातलें म्हणून पूण आयज आमचे खुबशे लोक तेजेर डिपेंड आहा हांव मान्य करता पूण हेजो अर्थ असो न्हू की आनीक फुडें एक्सपान्शनाक परमिशन दिवचें खंयच्या आदारार हांव पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचेर सारको विरोध आहा की पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आहा ते आपलें हितून कांयच दुबाव ना हे हियरींग एक दोळ्याक पाणी लावपा खातीर आहा तरी आमी फक्त कित्याक गेल्या फाल्यां आमी जर हांगा येयलेच ना जाल्यार फाल्यां पेपरार मोठे येतले की गांवचो सगळो तेंकां तेंको आहा आनी मोठ्या प्रमाणात ते एक फर्नस कितें घालतात तें आमकां कळचें ना आयज पोल्युशनाची अशी स्थिती जाल्या आमी आतां 15 म्हणजे म्हाका दिसता 2019 सुरू जालें काम म्हणजे पेक्षा पोल्युशनूच सुरू जालें म्हणटा हांव कंपनी जायना फुडें आनी ह्या सगळ्या 30 वर्सांक आमी पोल्युशन खायता आमी तेन्ना तरी 15 वर्सांसून खायता आतां जो धाल्लो भुरगो आहा तो पोल्युशनान त्या आहारी गेल्लो आहा हे चड करून हांव बायलां म्हणजे सांगूंक सोदता कित्याक सकाळी फुडें जेन्ना सारण मारता आनी एक 2 ते 4 वर्साचे भुरगे आसता ते सहज आवयच्या फाटल्यान थंयच उबे रावता बायल आवयक जाय जाल्यार उपरांत भुरगे जागे जाता आनी जेन्ना सारण मारता तेन्ना ती ग्राफायट जी उखलता पळय न्हू ती आवय बरोबर ते भुरगे इनेल करता बरें तेका आनीक ऑप्शन ना आनी आमकां हे इतलें सगळें सांगून सुद्दां प्रॉब्लम कितें जाल्लो आहा आमी ह्या कारणान दिसता ह्या कारणान सोडून दिता ही जबाबदारी सगळी गव्हर्मेंटाची आयज परमिशन न घेता एक्सपान्शन जाता खंय तरी कॅपॅसिटी वाडयता हे कितें चल्लां हो बेताळ आसा हांगा कोणीश्वर आहा शांतादुर्गा देवस्थान सगळें आहा एक याद ठेया तुमचें कार्य तुमी बरे भाशेन करच्यात तुमकां कांयच जावचें ना आनी ह्या देवाक घेवन येता तुमी हांगा येवन जर वेगळे डिसिजन घेशात लोकांच्या अगेन्स्ट हो देव तुमकां पळोवन घेतलो धन्यवाद आनी ह्या म्हाज्या एक्सपान्शनाक टोटल अपोज आहा थँक्यू तुवें सांगलेलें जें सजेशन आसा तेजेर आमचें डिसिजन अशें आसा की हांगा सगळ्यांनी सकाळी पासून नांव बरयल्लें आसा तें आमी सिरियल परिमाण वयतले आत्माराम परब आत्माराम परब संजय नार्वेकर संजय नार्वेकर हांव संजय नार्वेकर आंबाडेचो रहिवासी हांव जे गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे जे पब्लीक हियरींग आहा आनी शेजरा गोवाचो जो एक्सपान्शन डब टॅप पायप करपाचो प्लांट आहा ताका विरोध करपाक उबो रावला आयज आमी पळयता खूब वर्सां जालीं शेजरा गोवा कंपनी आमच्या गांवांत पोल्युशन करता आनी ह्या पोल्युशनाचो जी ग्रेफायट पावडर आसा तेचो भरपूर परिणाम लोकांच्या हेल्थाचेर जाला म्हाजी आवय आसलेली ती 65 वर्साचेर लंग्स कॅन्सर जावन गेली तिका लंग्स कॅन्सर कित्याक जालो ते ह्या ग्रेफायट पावडरीक लागून आनी ही कंपनी आसा फक्त आमच्या हेल्थाचेर खेळटा बेनिफीट आमकां कांय ना सगळे गांव कसो काबार करपाचो इतकेंच हे करता ते आतां कंपनीन आपल्या सगळ्या एम्प्लॉईंचे प्रेशर हाडून तांकां हांगा उलोवपाक लागले हे प्रेशराचेर कितें तरी उलयले आतां म्हाजो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक रिक्वेस्ट आसा की जे एम्प्लॉई उलयल्या आनी जे कॉन्ट्रॅक्टर उलयल्या तेंचे हे हितूनसून नांव काडून उडोवपाचें आनी जे गांवचे न्यूट्रल लोक आसा पळय तेंचेच कन्सिडर करा आनी हांव चड उलयना ह्या डॉक्टर प्लांटाक म्हाजो अपोज आसा इतलेंच म्हणटा सूर्या सिनारी सूर्या सिनारी पहिले स्वातीर देवाक वंदन व्यासपीठार बसलेले आमचे सरकारी अधिकारी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे सगळे अधिकारी इनडायरेक्टली विधान त्याच्यावर नाव घेयना तर हांव आयज ग्रामपंचायत आमोणा एजो नागरीक तसोच देवस्थान संस्था याचा हांव गांवकार एक अभिमान म्हाका
सांगूंक सोदता तसोच तुमकां संस्था हेचो हांव म्हाजन फाटीं कित्येक वर्सां शिकागो अस्तित्वात आयली तेन्नाच्यान आमची जमीन हे कित्येक वर्सां जाली वापरतात आणि हांवें लागीं लागीं 17 फावटी थ्रू एप्लिकेशन कुरियर सर्विसेन म्हणजे अर्ज 17 फावटी हेंच्या कडेन हांवें दिले तर एकदांय तेंच्यांनी म्हाज्या एप्लिकेशनाचो विचार केलो ना. हांव हे वेदांताक एकूच सांगूंक सोदतां की आतां फाटलीं लागीं लागीं 32 वर्सां जालीं ह्या पोल्युशनाच्या विळख्यान म्हाजी आख्खी फॅमिली सोंपली. म्हाजो बापूय म्हाजी आवय ह्या पोल्युशन जे आमचें आतां 32 वर्सां जालीं जाता वेदांता खातीर ह्या पोल्युशना फाटल्यान आतां म्हाजो बळी वचपाचो आहा. अशें आमचें सामान्य मनशाचें जिवन जगपाचें आमकां एक जो आदार आसता पळय हो आदार ह्या वेदांतान काडून घेतलेलो आहा. आमी जगपाचें कशें सांगात. हांव वेदांताचे प्रतिनिधी आहात जाल्यार तिका विचारता म्हाका तुवें रोजगार मेळोवन दिवंक ना आज पासून. 17 फावटी एप्लिकेशनां दिलीं कोणीच तेचो विचार केलो ना. कित्याक आतां म्हाजी भुरगीं घरा कडेन विचारतात म्हाका अशीं आनी कितलींशीं वर्सां पोल्युशन हें चालू आसतलें काय म्हणून. हांवें तांकां कितें उत्तर दिवपाचें सांगात. तुमचे कडेन कोणा कडेन उत्तर आहे म्हाका दियात. हांवें कोणाच्या तोंडा कडेन पळोवपाचें हा सांगात. म्हाका उत्तर दियात तुमी. म्हाजो विचार कित्याक केलो ना अजून पासून. आतां 32 वर्सां जालीं म्हज्या घराचेर पोल्युशन ग्राफायट पडटा. ती ग्राफायट घरान पडटा. तीच ग्राफायट आमी डेलीच्या जेवणाचेर जेवतात ती पोटान वयतात. ही म्हाजी परिस्थिती पळयात. तुमकां फुल्यांक सगळ्या पब्लिकेक दाखयता पळयात. ही नालायक वेदांता खातीर जाल्यात. नालायक वेदांतो नालायक नवनाथ वट्टे हेच्या खातीर जाल्यात. हेचो विचार अजून कोणीच करूंक ना. कित्याक आतां म्हजो बळी वचपाचो आहा. आतां जेम तेम म्हजे 2-4 वर्सां उरल्यात. हांव कॉन्ट्रॅक्टराक काम करता. म्हाज्या फुडें म्हाज्या भुरग्यांचे फ्युचर तेंचे कॅरियर उबें आहात. दोगां भुरगीं म्हाका चेडवां भुरगीं. ह्या गव्हर्मेंट हायस्कुलान आतां 10वेक आहात एक 12वेक आहात. तुमी आन्सर दियात म्हाका जाल्यार हांव तुमकां एक शिटकावणी दिता. कितें म्हणून तर फुडल्या ते बोर्डाची एग्जाम जातली पळय तेन्ना ह्या गव्हर्मेंट हायस्कुलाच्या प्रिंसिपलाक हांव निवेदन दितलो की भुरग्यांक अटेम्प्ट करपाक दिवचो ना परीक्षेक. तशेंच हायर सेकंडरी नावेलीचो तो प्रिंसिपल आहा पळय तेका एक निवेदन दितलो की हांव भुरग्यांक हे फावटी 12वीची परीक्षा अटेम्प्ट करपाक दिवचो ना आनी भुरग्यांक आनी म्हाजे बायलेक घेवन हांव गेटीर सेदा वेदांताचे गेटीर येवन सुसायड करचो. कित्याक ह्या पोल्युशनाच्या विळख्यान हांव आतां मरपाक तेकला. फाल्यां सकाळीं म्हाज्या भुरग्यांनी हे भोगपाक जायना. हेचेर तुमी विचार करचो पडटलो. म्हाका प्रत्येक वर्सा कितें पॅकेज कितें दिल्लें ना. अजून 32 वर्सां सोंपली. कितें कॉम्पेन्सेशन दिल्लें ना आज पर्यंत. कित्याक म्हाका उत्तर मेळपाक जाय. केन्ना मेळटलें. 4 दिसांनी 8 दिसांनी केन्ना मेळटलें सांगात. हांवें कोणा कडेन दाद मागपाची. आतां तुमी मना कित्याक जाले उत्तर दियात. आमी कोणाक सांगपाचें. म्हाज्या कडेन आतां वचून पळयात पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड
नेमाचे दाखले जाल्यार खरो काडटना विचार करचो पडटा खरें काय न्हू? कितें करपाचें आमी देवाची पुजा करता जाल्यार फुलां सगळी भावग्याच आमच्या पोटान ते पोटान तण वयताच आमकां खाल्लेले पचना हेच्या मागचो कारणीभूत कोण तो वेदांत हो वेदांत हांगासर ह्या आंबोण्या गांवांत येवंक ना जाल्यार ही परिस्थिती म्हाजेर येवपाची ना बरोबर कित्याक आमी जमीन दिली आमची चूक वापरपाक जमीन दिली आमची चूक सांगात म्हाका हांव गांवांत रावता ही म्हाजी चूक समाज उलयात उत्तर ना कोणा कडेन जात मागपाचें समाज हांव हांगा हालचो ना उत्तर मेळ्ळें हालचो ना कॉम्पेन्सेशन केन्ना जाय मेळटलें म्हाका आतां 35 वर्सां सोंपली म्हजो बापूय मेलो ह्याच पोल्युशनाच्या वळख्यान सांगात पोल्युशन जालें पोल्युशन सांगात कितें करपाचें सांगात कॉम्पेन्सेशन आयज पर्यंत एका पयशाच्या देवी हांव वेदांताचें नांव कसलें हियरींग तुमचें आमी कोणा कडेन दाद मागपाची सांगात आतां म्हाज्या भुरग्यां कडेन फ्युचरूच ना फ्युचर पडलेलें आहात तांकां घेवन हांव सुसायड करूं सांगात हांव एकूच निवेदन फक्त गव्हर्नराक करतो तुमी कोण आयकनात तुमी कितके म्हाजे पर्यंत आयकतले तें म्हाका खबर आहा म्हणून तुमी आज गप्प जाल्यात तुमी ह्या वेदांताचे दलाल जाल्यात ही दलाली हांव करतो ना हांव दलाली करतो ना तूं आमच्या गांवचे थोडे लोक दलाली करतात हांव जाणात गांव सगळो सोंपलो ह्या गांवच्या थोड्या लोकांनी दलाली करून गांव सोंपयलो अरे शेता भटान वचून पळयात कितें जालें तें हेका जबाबदार कोण हो नारायण वेदांता नारायण हो नवनाथ वट्टे तेच्या फाटल्यान 27 प्रभुदेसाय मिलिंद मार्वे हांव एका तेची नांवां घेता हेच्या डिपार्टमेंट ऍडमिनिस्ट्रेशन हे पूर्णपणे जबाबदार आहात तेका आतां हांवें कितें करपाचें जीव दिवपाचो हे पॉल्युशन जे जाता पळय तितून मरते पेक्षा सुसायड करून मेलो बरो सांगात आन्सर ना केन्ना मेळटलें म्हाका आन्सर उलयात वेदांताचे अधिकारी आहा जाल्यार उलयात तुमी उलयनात कोणा कडेन जात मागपाचें हांवें सगळे मोने जाले दलाल जाल्यात तुमी सांगात हे वेदांताचे दलाल जाल्यात तुमी म्हाज्या घरा वचून पळयात आतां वतात आनी पळयात कितें जाणा तें कशें जगपाचें आयज एक 52 वर्सां कंप्लीट जाली 53 चालू आहा हेचेर विचार कोणी केला कित्याक करिनात कारण कितें सांगात आनी ना जाल्यार दुसरें लेटर म्हणजे राष्ट्रपती करतो राष्ट्रपती तुमकां ह्या तोराक न्हू सीएम आमी कोणाक करतलो ना हे सगळे सीएम बी सगळे तुमच्या कडेन कितें जातलो जाल्यार हांव 4 दिसांची वाट पळयता फक्त 4 दिसांची वाट 32 वर्सां हांवें सोंसलें कित्याक म्हणून म्हाका तुवें रोजगार उपलब्ध करून दिलो ना कोणाचें दोन पळोवपाचें सांगात 4 दिसांची हांव वाट पळयतलो मागीर म्हाजी शिटकावणी आसतली कितें ती आतां तुमकां सांगलेली आहा इतक्यान म्हाजे 2 शब्द सोंपयता भिकाची सिनारी परतून एकदा सांगता ओपन आसा काही कोण ना हे भाशणाच्या म्हाज्या तुमच्या कळलेलें आहा कळलें न्हू इतकेच सवय पडली भिकाची सिनारी सांगता का आमच्या घराकडे देव आसा
तुमचे कडेन मागता कितें हांव घेवपाक गेल्लो म्हाजें नांव येवन गेलां तेन्ना म्हाका हांगा उलोवपाचें आसा की परमिशन दिता तुजें नांव कितें तुजें नांव कितें म्हाजें नांव चंद्रकांत शिंगारी गांवकार हांव तुका मागीर आपयता कित्याक हांव तुजें नांव येवन गेलें न्ही गेल्यार आतां हांव येयला न्हू हय तुका आपयता हांव येयला म्हाका न्हू म्हाज्या गांवांत हांव येयला तुका बरें भशेन आतां बरे भाशेन नाका बरे भाशेन बरे भाशेन म्हणपाक तुजें नांव भिकाजी सिनारी जालें सांग म्हाका भिकाजी नाका हांवें भिकाजी दाखयला कितें मागता तुका परमिशन दितलो मागीर परमिशना तुका ती म्हाका शेताकूच जाय हांवें बोलपाचें कळ्ळें पत्रिका न्हू आनी हेका सोंपलो तेका तुगे डायरेक्ट आतां हांगा मेले केन्ना 2 नंबर तो दुसरो कितें सांग आन्सर दी आन्सर दी म्हाका कितें आन्सर भिकाजी सिनारी यशवंत गांव यशवंत गांव Respected collector, I have made letter to you on December 2020 regarding this hearing. I think you are not verified that letter. You have not taken action on that letter. Why? Why you are not taken that action? Because this land is sub judice in the court. And how you are taking a hearing, public hearing? I have given letter to the Goa State Pollution. Who is the Goa State Pollution person? You? Who is there? Goa State Pollution person, who is there? Sitting there. Mr. AC1, tell me. Where is the pollution person? AC1, where is the pollution person? Mr. Collector, tell me. You are there, no? Where is the pollution person? Tell me. Don't look me. Where is the pollution person? Where is the vatte there? AC1. AC Mr. Pasegar. Tell me. You know me very well. Pasegar, don't sit idle there. I don't know. You are useless fellow. You are useless fellow. I know you very well from the chief officer. Correct, no? Mr. Collector, I have given you letter. One letter it is given on 11/18 to evict this Vedanta. What you have done? Nothing. Because their lease period is over in February 11. And still they illegally they are staying in our land, community land. I am the president of the community. What you have done, Mr. Collector? Look me, Mr. Collector. I am talking with you. Don't look here and there. Mr. Collector, Mr. AC1, I am talking here. You just listen. Are you going to answer me? Yes or no? Tell me. I will complete this. Are you going to answer me? Yes or no? Tell me. Mr. Pasegar, tell me. You know me very well. Mr. Collector, what is this? You don't have answer? Tell me that I don't have answer, any answer. The matter is sub judice in the district court. And you are taking public hearing?
Huh? What is this? I have informed to the Pollution Control Board regarding this letter. 8/3/2020. It is clearly mentioned the matter is sub judice, and you cancel the public hearing, but you have not done anything. Mr. Collector, who is the person of Goa State Pollution Board sitting here? This fellow? Huh? You are IAS officer. Huh? What is the meaning of IAS officer? You are Pollution Control Board? Yes, Mr. Collector. What is this? You are IAS officer. What is meaning of IAS officer? Huh? Simply warming the chair and going? Huh? Can you answer me? Mr. Gravas, for Yes, your wait. information, No. I want reply from my for your letter. information, Yes. this public hearing is being conducted at the direction of Honorable High Court. Which I code? That you have to find out. Okay, I have given You reply. find out and tell me. Your Don't time tell is me. about to get over. No. You find out and tell me. That is your responsibility. Because you are head of the community. You are head of the community. It is related to you. It is related to you. You have to answer. You have to answer. You answer me now only. Why you have not taken action on 11/2020? 11/18. On that letter you have not taken action, any action. Why? Why you have not taken any action? Now we are losing 10 crore. 10 crore out of rupees we are losing, community. Huh? Who will give? You will give from your pocket? Huh? Who will give 10 crore rupees? Because we are losing rent from 11 to till date. What is this? Unauthorized thing using our land. 1,92,000. Who has given land? Eviction is pending from 2013. Remind it. What is where is the Vedanta person? Huh? Where is the Vedanta person? Parseka उले मरे तू काय उले ना होती किती? हाँ? तुका कितें उलोवपाचें आसा न्ही तें आयकपाचें आमचें काम तुवें उलोवपाचें तें रिकॉर्ड करता आमी कितें आसा आमी पब्लीक हियरिंगा येयल्यार तुजें जें कितें उलोवपाचें आसा तें उलय कितें इट विल बी रिकॉर्डेड आन्सर वी कॅनॉट गिव Answer you have to give, otherwise you go away. Chala, go. Only we will talk with the Pollution Control Board. You go away. तुमची गरज नाही आमका हांगा. Why you are here? Only to listen and warning the check and bring the motor. Huh? Now we are losing revenue. Who are responsible for that? Collector. Collector is the main person. See, if you want to tell anything about a public hearing, please speak. No, Your time is going to go over. First you clear this, then only speak on public hearing. How you do public hearing? When the matter is submitted in the court, how you are taking a public hearing? Matter is pending in the court, district court. It is set for order from 2018. Still there is no order that is passed. Why? Because the Vedanta is passing them big pace to the judges. I am telling you. You listen. And that's why the order is pending in the court. You got it? Mr. Collector? Huh? Mr. Collector, listen me. See me. Our revenue is pending from 11 to till date. You conclude your speaking within 2 minutes. No. My control is out of order. No. My control is out of order because of this collector.
because he has not taken any action. तांच्यानी आपोवला असले Who will take action on this agenda? It is his duty. It is his duty. We don't know anything about your AC1. AC2 is a one class this thing. Corrupt people, Narayan Raj. Third class is AC2. Mr. Collector, you are responsible for this. You have not done anything. I don't want to go to pollution and this thing now. I am talking about my land, my grandfather's land. These people are using. Are you going to look, Mr. Collector? Are you going to look? Huh? You verify that. 11/2018, we have made you to evict the Vedanta because their lease period is over. This period is over in 11. Till they unauthorized, they are going. Nothing you are doing. Only for the name's sake you are collected there. Huh? Name's sake. Apply, no reply. This is the one thing in democracy. There is no meaning in democracy. Democracy is gone. Now only muscle power and money power that we have to use. Then only we will पण get तिथे किती आम्ही असल्या तर मुलं बेस्ट तर एकूच रिप्लाय ते Whatever my land is using all over. otherwise your time is over. My time now will not go. You answer me first. Okay. Yeah. You tell the police department to remove me. Let them remove me. What about my land? We are losing revenue. 10 crore. We are 10 crore revenue is there that Vedanta has to pay to the community. We Mr. Collector ask them, it is your duty. You are the head of the community. That is your duty. Correct? And you are not talking. Why you are coming here? Huh? Simply you are sitting there like an idol. Why you are there? Are you going to do something, Mr. Parsakar? Parsakar, are you going to prove this matter? I cannot promise you anything right now on that letter because that letter in the office. We are not in the office right now. We are here. It is from 18. Now it is 21. 3 years. Huh? What is this? 3 years letters are pending in your office. This is the duty of your collector office. This is the staff duty. Huh? What these people are Please doing? conclude your. No. I want reply because we are losing revenue from the Vedanta. Mr. Collector, tell me. Then only I will go. I don't want to tell you more. You tell me that we will look and we will take action on your Vedanta. This thing what you tell me, I will go. Don't sit idle there. And call the people of Vedanta, Mr. Collector, call the people of Vedanta. Who is there from Vedanta? Who is there? Mr. Parsakar, who is there from Vedanta? You get out first. You are from there. No, sound is in. No, sound is in. There you come from the top.
आमच्याकडे answer द्या. आपण बोलत होतो. अरे मामला पटेल तू कुठे देवानंद सिंगारी मान्यवर महोदय, माझे नाव देवानंद सिंगारी आसा. हांव ह्या गांवचो रहिवासी आसा. तशेंच हांव आयज हांगा येयल्लो आहा तो म्हटल्यार म्हाजें ऑब्जेक्शन आनी स्ट्रॉंगली ओपोज फॉर अपग्रेडेशन ऑफ ब्लास्ट फर्नेस, setting up of additional oxygen plant, installation of ductile iron pipe plant, setting up of FESI plant at Amona Navele village by Mrs. Vedanta Seda Goa. आज म्हाका अशें दिसलेलें की लास्ट टाइम जे आमचे पब्लीक हियरिंग जालें नावेले थंय जे इतके ऑब्जेक्शन जाले ती लोकांनी जी मतं व्यक्त केली आपली जी कितें आसलें ऑब्जेक्शन तितून करून दिसला की आयज जे तुम्ही पब्लीक हियरिंगूच घेवपाचें नासलें. हो तो म्हणटा तो आमचो टॅक्स पेयराचो विशय तशेंच तुमचो टायम वेस्ट करपाचो नासलो अशें म्हाका दिसतालें. तरी पूण चड कांय हेवटे तेवटे उलयत आसा. डायरेक्ट पॉयंट टू पॉयंट रेफरन्स ह्या प्लांटा बद्दल उलयता जे अपग्रेडेशन जातले तेजेर. ते म्हटल्यार हो जो प्लांट जालो जाल्यार there will be increase in the air pollution and will have harmful effect on human being. सर म्हाका पळयता म्हणून धन्यवाद हांव तुमचे कितें एक्टिवली तुमी पळयता. हांवूय जे हे घेवन येयला ते म्हाका कोणी पयशे दिवंक ना. म्हाजे जे पगार मेळटा कश्टाचे पयशे मेळटा तितूनसून हे घेवन हाडला. तशेंच हांव एक प्रश्न करूंक सोदता की हांगा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड जी मेंबर सेक्रेटरी आहा शर्मिला मॉन्टेरियो, सॉरी डॉक्टर शर्मिला मॉन्टेरियो, पण डॉक्टर हो शब्द तिका म्हाका दिसता सोड जायना असो दिसता. कित्याक डॉक्टर म्हटल्यार एक सर्वसामान्य आमकां दिसता की बरें हेल्थ मेंटेन करप, हेल्थ फिटनेस सांगप हेजेर विशय आसता. तिचे हे सगळें आसा रे पळय हे इतके तिचेच आहा सगळें फुडलें ते मागीर सांगता पयलेच बी. तर येयल्या पोल्युशन बोर्डाची कोण मेन कोण तरी येयल्या जबाबदारी घेवपी पोल्युशन बोर्डाची मेंबर सेक्रेटरी. सर मान्यवर येयल्या एका पोल्युशन बोर्डाची मेंबर सेक्रेटरी आहा प्रेझेंट हांगा. तर दुसरें फुडें घालतना हांव हेजो जो ह्या प्लांटाचो तो म्हणटा तो एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट ऑफ ऑपरेशन मे कॉज डॅमेज टू द इकोसिस्टम, सोशल, सॉइल, टोपोग्राफी, air quality, water resource and its quality, noise level, ecology, terrestrial and aquatic and socio-economics. हे जे आता जे कितें पोल्युशन चल्ला ते जर तुम्ही आमोड्या रावा जाल्यार कळटले. रातचे 1:45 म्हटल्यार हेंचे खाटा फुटून चालू जाता ते सकाळी 6:15 म्हटल्यार बंद करता. तितून तुमकां भासो येता तितून हे सांगपाचें म्हटल्यार हेंचे ते नॉमिनल लिमीट आसा पॅरामिटर आसा 85 डेसिबल आसूंक जाय नॉर्मल तरी, जाल्यार तेज्या पेक्षा हे कित्येक पटीन चड आसता. हेज्या पासून जे आमची ल्हान भुरगीं हेंचेर इफेक्ट पडटा, तितून करून रातचो कोण अभ्यास करूंक आसता तेंचेर इफेक्ट पडटा, जाणट्यांक तांकां झेम पडना. हो प्रश्न आसा जो नॉयजाचो सांगलो जाल्यार तितून करून हे जो आता प्लांटाचे सांगता एज द पोल्युटंट which affect human life will be particulate matter PM
2.5, PM10, micrometer in diameter, nitrogen dioxide, sulfur dioxide, carbon monoxide will be the main pollutant discharged from the blast furnace at DI pipe plant, oxygen plant. हे नायट्रोजन डायऑक्साइड हे कितें हे सर्वसामान्य मनशाक खबर आसना, हे तुमकां खबर आसा. हे सल्फर डायऑक्साइड म्हणजे कितें, हे बारीक जो लोक आसा शेतान काम करी शेतकरी वर्ग आसा जो दिसावड्याचे कामाक वयता तेजे पोट भरना दिसावडे गेल्याशिवाय ते तांबडी भाजी लाव अळसाणे लाय शेतान वच ताका खबर आसना, हे तुमकां खबर आसा. ही कार्बन मोनोक्साइड जी गॅस आसा इतली डेंजर आसा जो तो वास घेतलो जाल्यार आत्तां मणी स्टार्ट जातलो, आत्तां मणी मरतलो. हेजो बाय प्रोडक्ट आसा. तशेंच जो FESI प्लांट म्हटल्यार हेंच्यांनी will discharge particulate matter of nitrogen dioxide, sulfur dioxide emission, which will be main pollutant. तशेंच जो ब्लास्ट फर्नेस आसा हेंचो तेंची जेन्ना टॅपिंग ऑपरेशन जाता तेन्ना तितूनच्यान आयर्न ओर ऑक्साइड पार्टिक्युलेट एंड ग्राफायटाचे जे व्हडले रामायण आसा ते मागीर तुमकां सविस्तर सांगता. हे टॅपिंग ऑपरेशन ब्लास्ट फर्नेस जो आतां आनीक ब्लास्ट फर्नेस हाडून सोडटा तेजेर उलयता हांव. हायड्रोजन सल्फेट, sulfur dioxide will discharge from slag cooling and treatment. जे ब्लास्ट फर्नेसच्या टायमार जाता combustion dust येता, sulfur dioxide, oxide of nitrogen, particulate matter, etc., which is very much harmful for the life of the people. जो जालो ह्या प्लांटाचे माझे ऑब्जेक्शन चड तुमचो टाइम घेनासतना पण आता थोडक्यान सांगता. जो आता एक्झिस्टिंग प्लांट आसा तेजेर उलोवंक गेले जाल्यार I also bring to your notice that the existing plant of Messrs. Vedanta Sezagoa Limited creates air pollution in around Amona, Navele, Maina, Kutnia, Gautan, Marcela, Kandola, Bekti, etc. villages in the form of graphite, iron ore, dust particles. ही ग्राफायटाचे संबंध आसा जी तुम्ही म्हणटले आमकां कितें पडला तर जी हो मेन रोड आसा जंक्शन आसा पुण्याचे हे ते कोणेश्वरा कडेन कोणेश्वराच्या पाया कडेन त्याला पाया पडोंक म्हणून जेन्ना तुमकां तो बरी बुद्ध दितलो प्लांट घेवन नका म्हणून हांगा तशेंच थंय तुमी वचून हे पळयतले की ग्राफायट कितली पडल्या ती. आयज देवाच्या माथ्यार ग्राफायट पडल्या आनी ह्या देवानूच आमकां आयज हो टायम दिलो असो उलोवपाक. हे देवान आमच्या मतीन घेतला नाल्यार इतके आमच्या घरोघरी सगळ्यांचे कितें ना कितें टेन्शन युक्त कितें ना कितें वाद विवाद आसता पण आयज टायम काडून हांगा इतले आसा आयज 3 जाली जाल्यार 3 3:30 जाले आयज रावले आयज जेवंक ना हांव जेवंक ना तरी तेन्ना असो जेवण असो रावना पण आयज रावला म्हाज्या गांवा खातीर. तरी ग्राफायट सांगूंक गेले जाल्यार दीस ग्राफायट पार्टिकल PM 2.5 PM10 micrometer in diameter is very much harmful as it passes through our respiratory system while inhaling and causes serious health problem. जेन्ना आम्ही ब्रीथिंग करता तेन्ना ही आमच्या रेस्पिरेटरी सिस्टमान वयता आनी त्याच्या पासून आमकां भरपूर हार्मफुल इफेक्ट जाता. ह्या शर्मिला मोंटेरो हांगा जाय आसली तिका हांवें पळय जिगी हाडलेली ही मातशी दुदान कशी हळद घालता तशी घालून घेतली जाल्यार म्हाका बरें दिसता जाल्लें तितून हेल्थ वाडटलें ना. Dr. Shamila Modak, I will present this is evidence from my side that I am presenting this graphite particulate matter which is falling at my house. Please collect this. I am just requesting this. See, Vatte is not the main. Vatte is not the main Rakshas, but the main Vatte na anga sir. जर वट्टेचे सगळ्यांकडे नाव येतं आहे ना वट्टे कितें कितें म्हटलें वट्टे आसा पण इनडायरेक्टली जाले जाल्यार आमचे जे गोवा पोल्युशन बोर्ड आसा हेजो अधिकारी हेका जमीन हेका जो आहा तो जबाबदार आसा. जेन्ना तुमकां आमी बसयता तेन्ना एक गांवचेच आमी घेता पोस्टा पासून घेता तेन्ना एक रेजिडेंट ऑफ 15 इयर्स फ्रॉम आमी गोवा म्हणटा रेजिडेंटच्या गोंयचो आसतो म्हणटा तशेंच कोंकणी जाणा आसले घेता कित्याक सर्व हांगा मनीस जर गरीब पासून गेला तेणी ताका सांगचें म्हणून. शर्मिला म्हणटा नायस सांगा ह्यो तीच जाय न्ही म्हाका अशी. गणेश शेटगांवकर इला चॅरमॅन हांव ताका मेळ्ळेलो म्हणून सांगता कित्याक म्हाका फुडें एविडन्स आसा हांव बेश्टे उलयना काय. बरें हांव चड उलयना कित्याक बाकीच्या लोकांक उलोवंक जाय म्हणटा सांगता.
these particulars, some particles that are 2.5 particular matter of PM10 micrometer diameter हे कशा बोलते आहेत तसेच some particle less than particle matter of 10 micrometer diameter can get deep into our lungs and some particular matter of 2.5 micrometer diameter may even get into our bloodstream. या सर्वसामान्य मनशाक पावपाचे जे लंग्साचे भाषा लंग्सान वयता जे PM10 मायक्रोमीटर डायमीटर हे सांगना भाषण तशें 2.5 हे आसा फायन पार्टिकल आसा ते डायरेक्ट आमच्या जेमच्या लंग्सान वयता and which will affect our lungs and heart, irritate our eyes, nose, throat, etc. Other people which are physically active, exercise, cycling, playing, breathe fast and more deeply and take more graphite into their lungs. तशें सांगलेले जाल्यार जे आमचे भुरगे शरीर फिट उरोवंक आमकां धांवपाक वयता साद्या शेतरे कडेन आमी पळयला खुबशी बायलां भुरगे सायकलींग वयता हांव वयता सायकलींग करपाक ते खेळपाक वयता त्या ग्रावंडार तशें थोडे जाण काम करता जेन्ना ते ब्रिथींग आमचे नॉर्मल ब्रिथींग म्हाजें आतां तुमकां कळना ब्रिथींग ते स्वासोस्वास पण जेन्ना सायकलींग करता खेळटा आमी जेन्ना आमी ब्रिथींग फास्ट जाता म्हणजे अशें जाता पळय ब्रिथींग जाता हे जेन्ना ब्रिथींग फास्टर जाता तेन्ना जी ग्राफायट पार्टिकल फायन पार्टिकल 2.5 मायक्रोमीटर डायमीटर हे आमच्या फास्ट लंग्सान वता फास्ट ब्लड स्ट्रीमीन वता तर सायकलिंग करून काय फायदो ना जॉगिंग करून काय फायदो ना हेजेर सायड पे आतां वेदांत ताची जिगी ही जिगी आसा ही तशेंच people with heart or lung disease जाका पयली थोडा हार्ट डिजीज आसा किंवा लंग डिजीज आसा सच एज कोरोनरी आर्टरी डिजीज congestive heart failure अस्थमा कोणाक आसा chronic obstructive pulmonary disease जो COPD म्हणटा आणि हो निरीच्या रिपोर्टान पासून तांच्यानी नमूद केल्लो आसा are at a more risk because they are likely to have underlying cardiovascular disease त्यांचो चड इफेक्ट जाता तशेंच Children are likely to increase risk because their lungs are still developing. They spend more time at high activity level and more likely to have asthma or acute respiratory disease which can take place when graphite particle levels are high, including premature death with heart or lung disease, non-fatal heart attack. जी लहान भुरगीं आसा स्पेशली त्यांची जी डेव्हलपिंग जी असता डेव्हलप जायत असता जी इवन प्रेग्नन्सी जो कोण वुमन आसा त्यांची जी ल्हान भुरग्यांची भितरल्या उदरगत जायत असता तांकां हेजो चड रिस्क आसा कित्याक त्यांचे जे लंग्स आसता ते स्टील डेव्हलपिंग आनी त्यांची जी एक्टिविटी लेवल आसा तो हाय असता त्या कारणान ताका अस्थमा एक्यूट रेस्पिरेटरी सिस्टम हे डिझायड जाता आता हे जर सांगूंक गेले जाल्यार ह्या तुका इतल्यार सांगून हे सोंपयता पण ग्राफायटाचें जालें जाल्यार ग्राफायट हे आयज म्हाका उलोवंक येवचो नासलो हांव आयज तुमी वयतना महालक्ष्मी देवळा कडेन चला महालक्ष्मी देवळ हांगा वयतना तुमकां मेळटले थंय एक शिशु मंदिर म्हणून KG प्री मायबेली स्कूल आहा थंय म्हाजे चली आतां ते KG 1 आसा ते KG वयताले थंय रिसेसाच्या टायमार हो एक अत्यंत दयनीय गोश्टी सांगता फुडें जी व्हडली व्याख्या आसा इतली सगळी बॉडी आसा तो वट्टेचे काय ना तेका कितें आहा तो 2000 असिस्टंट मॅनेजर आसलो आयज तो जनरल मॅनेजर जाला सो हो कित्याक जाला कित्याक कसो तो आनीक सांगना हांव तेजेर सो तेका ते पडून गेल्ले ना पण तांकां कंट्रोल करपाक जी ऑथॉरिटी आसा ती म्हणटा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसा हाका तुमकां हांव काय म्हणना तुमचो विशय ना पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आहा तेंचो आसा ही जी शर्मिला मोंटेरो जी एसीची गाडी घेवन भोंवता एसीच्या कॅबिनार रावता हिका पगार मेळटा जो हांव आयज टॅक्स पेयर हांव वर्शीक सॅलरी टॅक्स म्हणटा तो 38,000 पे करता हांव सरकाराक डायरेक्ट दिता कित्याक तर सरकारान हो बऱ्या कामाक वापरचो जे तुमी अधिकारी आहात तांकां टायमार पगार मेळचो आनी तुमचे जे अधिकार आसा तुमचे जे काम आसा न्याय दिवप ते तुमी करचे म्हणून इनडायरेक्ट टॅक्सीस जो आहा GSTच्या मार्फतान जो हांव साबण घेतले कितें घेतले ते हांव डायरेक्ट त्या उलयना ते हांव नमूद करिना इन्कम टॅक्स रिटर्न फायल तेजेरूच हांवें उलयल्ले आसा जो म्हाका थंय शर्मिला मोंटेरो आहा जे एसीन वचत थंय सालिगांव हांव गेल्लो थंय गणेश शेटकारचो मेळा
चॅरमॅनाची कॅबिन पळयली आनी बरो आसा, बरें व्हडलें कॅबिन आसा, एसी बीसी बरी फर्स्ट क्लास आसा. हिका मेळोंक येवंक ना म्हाका. हांव मार्चान गेलो 2020 हें सांगपाक, आनी ताका मेळोन हांवें सर्वस्त्र सांगलेलें आसा की हो प्लांट हाडूं नाका आनी हे कितकें पोल्युशन आसा तें. पण आयज म्हाका हांगा उबो रावचो पडलो म्हणून म्हाका उलोवचें पडटा. तर म्हाजे चली जे आहा ते शिशु मंदिरान केजी वयताले, थंय पळयलें जाल्यार इतली झिगी पडल्या आनी ती जेन्ना रिसेस टायमार जी खेळपाक म्हणून खेळटाली ते झिगी बरोबर खेळटाली. हें म्हाज्यान बापूय जावन पळोवन जालें, कित्याक म्हाजो जीव गेल्या वचो, पण म्हाज्या भुरग्यांचो जीव तरी म्हाका वापरपाक बरो फिट दवरपाक तांकां भुरग्यांक बरें क्लायमेट एनवायरमेंट हें बरें दिवपाक जाय म्हणून हांवें त्या म्हाज्या भुरग्यांक तसले काडून सेंट ट्रेजा हायस्कूल जे आमच्या हांगा आखाड्यार आसा थंय घातले. पण 8 वरां गेली, 8 वरांचेच फुडलें कितें घरा येयले, खेळोंक गेले परत झिगी, घरांत परत झिगी, केळीच्या पानार झिगी, देवाक नैवेद्य लागले केळीच्या पानारले झिगी. ही आमच्या भुरग्यांनी कित्याक खावची? हो क्वेश्चन मार्क आसा गोवा पोल्युशन बोर्डाक, हो नोट करचो तुमी. तशेंच आतां जो सरकारान सेशन एक्ट म्हणून केलो जाल्यार एनवायरमेंट जो एअर पोल्युशन एअर प्रिव्हेन्शन अँड कंट्रोल ऑफ पोल्युशन एक्ट 1981 आसा. एअर प्रिव्हेन्शन अँड कंट्रोल ऑफ पोल्युशन एक्ट 1981 तशेंच एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 आसा. तेजेर ऑलरेडी नमूद केल्ले आसा जी खंयची फॅक्टरी जाता तेच्या प्रिमायसेसांसून तेजे कांय बाय प्रॉडक्ट भायर पडोंक जायना. भायर पडलो जाल्यार तेका शिक्षा आसा. पण हेजेर आयज कोणी एक्शन घेवंक ना. तशेंच जे म्हाज्या भुरग्याचे सांगलें तुमकां तशेंच म्हाका सफळ जाता. तशेंच जेन्ना हांव एक तांबडी भाजी लायता, हांव एक शेतकरी जावन आसा. शेतकरी जावन आसा म्हटल्यार तुमी म्हणटले शेतकरी हो कसो, जाल्यार शेतकरी कसो तो तुमकां विथ प्रूफच सांगता हांव, असो सांगना बेश्टें. हो म्हाजें कृषी कार्ड आसा SAQ04572 हो म्हाजो नंबर आसा. तशेंच हो नंबर आसलो म्हणून जायना, तर बागायतदार जी माशेल आसा तेका हांवें पेडी ज्योती जे भात म्हणटा जे 2019 16/11/2019 हे घातलेले आसा बील तेजें. ते बील नंबर T2M16337/20 आसा, हे 2019 आहा. तशेंच बील नंबर T2M1 नोट करचे 3978/821 हो नोव्हेंबर 20/20/2020 चे बील आसा. सो हांव सांगूंक सोदता हेजे दाखोवपाचें तात्पर्य इतकेंच की आयज हांव तांबडी भाजी लायता, मुळो, वाल, गड्डे, हळसाणो हे उत्पन्न काडटा. तेजेर ती इतली ग्राफायट पडटा. ही रेस्पिरेटरी सिस्टम हांवें तुमकां सांगली, जशें नाकांसून ही कशी ग्राफायट पावता, लंग्सान पावता ते बद्दल सांगले तुमकां. आतां दुसरी आहा ती खाणा जेवणाची आसा. जेन्ना तांबडी भाजी लायता, गड्डो, मुळो लायता तेजेर ती इतकी झिगी पडटा ती नकळ आमच्या पोटान वयता. जशें जेवंक बसलो का घरा कडेन कुकिंग करता थंय पडटा, वारें येयलें का वाऱ्यान जेवणान पडटा. ते सांगूंक गेल्यार तुमी म्हणटले कितें हांवूच तांबडी भाजी खाता, हांवूच मरचो, अशें कांय ना. जर तुमी आतां जर व्हडले ऑफिसर आसा, कोण आसा ते बरी अशी गाडी घेवन येता, हांव पुला कडेन ती भाजी घेवन बसलो किंवा मार्केटान घेवन गेलो भाजी विकपाक म्हणून, जाल्यार ऑर्गेनीक गांवठी भाजी मुळो म्हणून तुमी घेता ती, तुमी खाता ती. आयज कोण साहेब अधिकारी कोण आसा जाल्यार वळखीन दिले तेका 2 सुद्दां भाजी दिली केन्ना वळखीन म्हणून, जाल्यार तेका भाजी पावता ती. हांव सफर जाता असो न्हू, हांव मरतलो, हांव बलिदान दिवपाक तयार आसा. 1966 जसो निलेश नायक हुतात्मा जालो तसो हांव पासून दिवपाक रेडी आसा. वेदांता प्लांट वयता म्हणून हांव हेचो उपोज करता, उपोज. कित्याक म्हाज्या भुरग्यांक म्हाका राखपाक जाय, तांकां बरें एनवायरमेंट दिवपाक जाय. कित्याक हांव म्हाका ना करून हांवें भुरग्यांक खावंक घालता. माझ्याकडे पैसे आसा म्हणून तांकां हांगा सेंट्रल स्कुलान घालना, हांगा बरें शिक्षण स्कूल मेळटा. पण हे जे आसा ते सर्वसामान्य मनीस आयकता तेंचे कांय पडून गेल्ले ना. व्हडटे का रिस्पॉन्सिबल ना, रिस्पॉन्सिबल आहात तुमी. तशें तुमी म्हणटले कितें ही जी झिगी पडटा ती म्हाका कितें इफेक्ट आसा, तशें ना. तुमचे भुरगे आसा आयज मॅरेथॉन म्हणत आसा सायकलिंगाचे. सायकलिंग मॅरेथॉन म्हणटा कोण बऱ्यो गियरांच्यो हाय गियरांच्यो सायकलिंग करून तुमच्याच भुरग्याच्या वाठारांत वयता सायकलिंग करपाक, हेल्थ बरें वाडोवपाक. तेन्ना इनडायरेक्टली तेंच्या पोटांनी वयता, तेंचे इनडायरेक्टली रेस्पिरेटरी सिस्टमान वयता. तर हांव हे कित्याक उलयतां,
उलोवपाचें कारण हेका इतकेंच की आयज हांवें ही पळय 6/3/2020 मार्चान गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक चेअरमॅन गणेश शेगावकर मेळोन हांवें ताका कंप्लेंट दिली पळय. झूम करून जालें हेजेर कॉपी घ्या तुमी ही पळय हेजेर सर्विसां सांगलेलें झूम करा ही दाखय हे गणेश शेगावकर सस्पेंड करपाची गरज आसा हे पळय अप्रूव. ना मातशी ह्युमॅनिटी जर तुमकां आसा तुमकां दिसता की आमी खरोखर जर पब्लीक पयशांचे पब्लीक जे आमकां आमचेर विश्वास दवरून आमकां टॅक्स दिता किंवा इनडायरेक्टली तेंच्या पयशांसून आमकां कितें मेळटा आनी तुमी थंय बसल्या ते आमच्या पयशांचे तुमकां अशें मातशें तरी मना कडेन दिसता जाल्यार तुमी ह्या गणेश शेगावकर म्हणटा तेका सस्पेंड करपाक जाय. म्हाका वायट उतरां खूब येता पण हांव ते आतां तशी वायट उलयना. एक ही जाली. दुसरो आमचो येयलो हो इन्फॉर्मेशन अंडर एक्ट RTI Act 2005 हेजेर हांवें म्हटलेलें which are the tests carried out in Amoda village, Bicholim Taluka against the falling of graphite dust particles PM 2.5, PM 10 particular matter, air pollution created by Mrs. Vedanta pig iron plant. हेजेर आनी खूब कितें विचारलां तें खूब सांगत जाल्यार म्हाका आनी सांजो टायम लागतलो. हे त्या झूम करा मातशें. तशेंच ही मेंबर सेक्रेटरी गावोदाच्यान तिका सोदतालो कित्याक तर ही मेंबर सेक्रेटरी हांवें ऑलरेडी म्हाजें जें ऑब्जेक्शन हांवें स्ट्रॉंगली ओपोज म्हणून ऑलरेडी मार्चाचे 2020 हांवें म्हाजें ऑब्जेक्शन दिल्लें सालिगांव वचोन पणजे ऑफिसांतले ते सालिगांव आयले आनी त्रास करून आमकां म्हणजे रिटर्न येवचें न्हू ना. हे तुमच्या कडेन उलयता एक तुमकां हांव रिस्पेक्ट दिवन उलयता कित्याक तुमी कॅरी फॉरवर्ड करचे. हांव तुमकां काय म्हणना तूं अधिकारी ना येतो ती शर्मिला म्हणटलो तीच म्हाका जाय आसलें. तशेंच आतां जे येयले पळय हो मामलेदाराक ही कॉपी दिल्ली त्या टायमाचो मामलेदार आतां कितें जाता ते टायम येयलो. टायम म्हटल्यार कितें जे टायमार हे कोण वायट कृत्य करतलो जो सरपंच असो किंवा ही शर्मिला म्हणटली ती जर आयज ह्या डिपार्टमेंटाचेर हांव तिचें नांव घेवचो नासलो. सर तुमच्या बसून जर कोणी नांव घेता ते तुमी आयज हांगा येयल्या म्हणून घेतल्या तेन्ना वायट घडचें न्हू. तुमी आयज नासले हांगा खंयच्या तरी दुसऱ्या डिपार्टमेंटात टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाचो डायरेक्टर आसलो तुजे कोण नांव घेवचो नासलो. तशें हांव नमूद करता पळय 4 डिसेंबर 2019 हांव मामलेदाराक हांवें रिसर कंप्लेंट दिली हो आसो हो आमचोच कोण हाका सस्पेंड करनाका ही कॉपी. माझे तुमचे नाव घेणार आहे. तशेंच हो बाबा डेप्युटी कलेक्टर आहा तो कोणी गेला तो खबर ना म्हाका म्हटल्या हेजे 4/12/2019 ह्या टायमार कोण आसलो जाणो कोण म्हाका दिसता आतां हो दीपक वांयगणकर येयला तेन्ना पयलीं म्हाका दिसता हो नारायण हो म्हाका दिसता महादेव आनंदेकर आसूंक जाय असो दिसता म्हाका. एक्शन बी जावंक ना न्ही जावचें कितें आसतलें ना नारायण गाड न्हू तो तरी कोऑपरेट करतालो केन्ना सोडून दी. तशेंच एका विंडोन हांवें ही RTI घातलेली तेजेर म्हाका हांवें तांकां उल्लंघन केल्लें की whether any legal action has been taken or managing director or in charge of Messrs. Vedanta Sezagal Limited for violation of section of Act of Air Prevention and Control of Pollution Act 1981 and Environment Protection Act 1986 ते हेजेर काय नांव म्हाका दिला. तशेंच what action has been taken to falling of graphite particle from Messrs. Vedanta Sezagal Limited तो म्हणटा नो रिकॉर्ड म्हणटा. Information under the Right to Information Act 2005 हे जाल्यार ऑन रिकॉर्ड घेऊ शकता तुम्ही. हे आसा तशेंच हो हांगा व्यवहार ना तो फुडें हे जाल्ले आसा ते हांवें हेच्या नमूद करून प्रायम मिनिस्टर ऑफिशियल पेज PMOPG ग्रीवेन्सी रजिस्टर केल्ले 9/3/2020 हे सेंट्रल पोल्युशन बोर्डाने ताका रिप्लाय दिली. प्रायम मिनिस्टर ऑफिशियल पेज ही तुम्ही हे घ्या झूम करून घ्या. ही ऑनलायन हांवें कंप्लेंट घातलेली
पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड काय ऍक्शन घेला म्हणून शर्मिला मोंटिरियोचे. सो त्यांच्यानी मिनिस्ट्री ऑफ एन्व्हायरमेंट फॉरेस्ट क्लायमेट चेंज थ्रू सेंट्रल पोल्युशन बोर्डाच्या थ्रू जी गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक हेंका सांगलेले की माझो 15 दिसा भितर हो प्रॉब्लेम कितें आसा पळया आनी हेजें सोल्युशन काडा. म्हाका आफोन रावंक जाय म्हणल्यार हेंच्यांनी कांयच करूंक ना. हेजे काळीज बरें घट आसा आमचे शर्मिला मोंटिरियोचे. MK चौधरी हो AD एंड PI डिव्हिजन आसा. ह्या जायला वाचून दाखयता PMO PGE 2020 ही तेंच्यांनी म्हटलेलें आसा सब्जेक्ट grievances registered on public grievance portal register. Sir, please find enclosed here with copy of the following grievances received on the PG portal and forward to the Central Pollution Board by Ministry of Environment, Forest and Climate Change, Government of India. It is requested that appropriate action to be taken on the grievance and action taken report to forward to the applicant under intimation to this office preferably within 15 days. आणि म्हाका कॉपी दिल्ली पळय काय जावंक ना ते. प्लीज कंक्लूड विदिन 2 minutes. ओके जालें तुमचो टायम घेता ना तुम्ही एक कितें खरें तें मात फुडें व्हरा नाल्यार आमचो टायम वेस्ट करूं नाका बेश्टो. तशें हांवें जे कॉपी दिल्ली तेन्ना ऑलरेडी आमची जी जागा आसा कुमताची तेजे ऑब्जेक्शन फायल केल्ले. हो जो मॅटर आसा कोर्टान आसा डिस्ट्रिक्ट कोर्टान. सो हेचेर चड हांव उलयना पण सांगूंक गेले जाल्यार 1,92,000 स्क्वेअर मिटर जी आमच्या ह्या गांवकऱ्यांची जागा आसा ते वदळ उलयतालो तो ती आमकां जवळ जवळ 10 करोडाच्या वयरूच म्हण आयची जी रेट आसा ती 10-15 करोड आमकां कंपनी दिवपाक जाता. तशें हेंच्यांनी लीज एग्रीमेंट 2011 सोंपला ते रिन्यूच करूंक ना. ते समजलेले कितें 1 वर्ष जाता चलतले पण केन्ना तरी कोण असो मनीस मेळटा की तो पेजेन शितान जेवं शकता जो गड्डे भाजी लावन तांबडी भाजी लावन आपल्या भुरग्यांची पोट भरूं शकता पण ताका तो विकते घेवं शकना. स्पेशली हांव सांगता ते मिलियन भरवेज सप्ते सर्जेता आनी हेका वट्टेक सांगता आमी कितून रावं शकता आमकां काय प्रॉब्लेम ना. आमकां बांगडे सारके इसवण सारके आनी पेजू सारके तोराची शिरो लावन घेवं शकता. तर हेजे हांव थोडक्यान सांगूं वयता जाल्यार 1,92,000 स्क्वेअर मिटर जी आमची आहा. जर हेजो रिवेन्यू जर आमकां येयलो जाल्यार इनडायरेक्ट टॅक्सीस म्हणून आमचो पासून तो खंय तरी सरकाराक हेजे टॅक्सू जनरेट जातलो रिवेन्यू येतलो. अशें न्हू की 10 करोड मेळ्ळे ते आमी बोल्साक घातले खंय तरी कितें तरी घेतले जाल्यार कितें करता जाल्लें. हे आयज कोर्टान गेल्ले आसा. सो हेंच्या पजेशनान जी जागा ना तेन्ना हो नमूद करतो स्पेशली पॉयंट आनी हेंकां हेजेर काय जमनीचेर करून दिवचे न्हू. सर्वे नंबर 42/1 सर्वे नंबर 43/1 सर्वे नंबर 42/1 सर्वे नंबर 43/1 हे मातशें नमूद करचें. हांव एक कितें उलयलो तर हांव हे सगळें रामायण घेवन बोल्लो आसा पण बरें जालें देवान एक टायम दिलो संदी दिली की गोवा पोल्युशन बोर्ड कितें करता ते तुमकां आयज कळोवन चुकलें. पब्लीक एरिया म्हणून आमी जाला हे पण आमी तो प्लांट म्हणून जावंक दिवचेच ना. हे ऑलरेडी ते तेंचे दलाल आहा तांकां आमी इनडायरेक्टली सांगलेलेच आसा. पण हे बरें जालें की आमकां उलोवंक दिलें कोण दलाल आसा जे आमकां आयज तांकां दिसता की आमी व्हडल्या गाडयांनी भोंवता आनी हांगा बरी भाशण केलें की आमकां प्रमोशन मेळटलें कितें मेळटलें आनी बरें खातलें म्हणून कांय ना खावचें भुरगीं बाळां उरोवंक जाय. ते श्राप आतां तेंच्यांनी घेतला ते श्राप तुमकां लागता जाय एकून न्ही मातशें एकून न्ही सांगपाचें गेलें जाल्यार जेन्ना एक मनीस हांव हे स्पेशली नमूद करता आनी खरोखर जे बरें काम करता गांवा खातीर तेंचें नांव घेवंक जाय. तुमी हांगा येयले तुमकां पासून हांव रिस्पेक्ट दिता आयकलें म्हणून म्हाका उलोवंक दिलें मदीं काय उलोवंक ना. पण जे खरोखर आमचो गांव वाचोवंक जे आयज भुरगे भोंवता तेंचे पासून हे खरोखरी हे दलाल जे आसा कंपनीचे तेंची नांवां पाड करता. तो 2 करोड मागता तो 3 करोड अशें काय ना. जर तेंच्यांनी 3 करोड आनी 2 करोड मागले जाल्यार आयज हांगा येवचे नासले. आयज उपाशी रावन हांगा ते अटेंड करचे नासले. सो हांव थँकफूल म्हणटा तो प्रवीर फडते तेका हांव मना पासून म्हाज्या हृदयाच्या काळजांत वचून आयज हांव तेका देव बरें करूं म्हणटा. तसो नवनाथ गांव स्वागत गांव इनडायरेक्टली प्रदीप नायक आनी कोण आसा जे एडवोकेट म्हणून लागले सागर धारगळकर हेणी जो आपलो इतको टायम घातलो हो जो टायम तेणी घातलेलो एका क्लायंटा खातीर जाल्यार हेका म्हाका दिसता हेच्या थोड्याच टायमा म्हटल्यार 5-6 लाख तरी दितले जाले कोण इतको हेणी टायम काडलो ते म्हाका खबर आहा. सो तेंचे हांव आभार व्यक्त करता. तशेंच देवा कडेन बेताळा कडेन कोणी वेल्याच्या कडेन मागता आनी उलोवपाचें आसा मातशें 2 मिनटां उलयता की हे जे कोण उलयला
तांकां दिसलें आसा की कंपनीचो पयसो काय ना, शेवट झिरो आसा, आमी केन्ना तरी मरण येतले. पण तुमच्या टायमार टेन्युअर म्हणटा, ज्या टेन्युअराक तुमी हांगा मान्यवर आसा, जर तुमी आज बरें केल्यार तुमचें नांव कोण तरी बरो घेतलो. आयज शर्मिला म्हणटकीर कितें कर्म केला तें वायट कर्माचें नांव येता. तशेंच हे कोण बरें उलयता वायट उलयता ते तुमचें वायट नांव येतलें. तेज्या बापायन तेन्ना फॅक्टरीक जावनी म्हणून सांगलें म्हणटलें. आयज म्हाज्या भुरग्यांक हांव छाती ठोकपणी सांगूंक शकता की हांवें त्या टायमार ओपन केल्लो, ही बरी लॅटर आहा. म्हाका ऑफरी खूब दिल्ल्यो, ते दिराण्याक खबर आसा. म्हाका ऑफरी खूब दिल्ल्यो पण हांवें कोण एक घेवंक ना. म्हाका विकतो घेवंक शकना तुमी ताका सांगलें. म्हाजे कडेन सगळें आसा पण हांव त्या विशयाचेर उलयना. सांगूंक ते इतकेंच की जेन्ना प्रवीण भट्टेनी केस घातली तेन्ना ही कशी फटींगपणां करता हे शर्मिला म्हणटा एकूच तुका सांगता आनी म्हाजी सोंपयता शब्द. तेन्ना तिणी सांगलें, हायकोर्टाक एफिडेविट दिली एज पर ITI Act, पेज नंबर 54/C. I state that presently beggars for BF2 with fan capacity of 1,90,000 normal meter cube per hour is under construction stage and should scheduled to be completed by 31st March 2020. I state that detailed work schedule is provided. ही म्हणटा 31st March 2020 हे कंप्लीट जातले म्हणटा. रिकॉर्ड कर हे रिकॉर्ड करा. रिकॉर्ड करा. तशेंच ही ते 31st मार्च म्हणटा ते आयज तेजे वरेन काय जावना. दुसरी गोष्ट जी आहा ती हिणे आयज स्टेट केल्ले आहा की आय स्टेट दॅट this monitoring of air quality will commence from the first week of January 2020. ही पेज नंबर 50/C आसा. ही कितें म्हणटा, फर्स्ट वीक ऑफ जानेवारी 2020 म्हणटा आमी इन्स्पेक्शन करतले म्हणटा हेजेर. जाल्यार हेका ITI Acta अंडर हे मागलेले हय, हे म्हाजे झूम करून मातशें काडून घ्या. तेन्ना हेजें काय जाल्लें, whether any survey inspection had been taken in the village in the month of January, February, March in the year 2020 against graphite air pollution created by Messrs Vedanta Sedagoa Limited pig iron plant, and what are the result. ही हांगा सांगता की आपूण जे मॉनिटरिंग आहा ते फर्स्ट वीक ऑफ जानेवारी 2020 करचे म्हणटा आनी कोर्टाक हायकोर्टाक ही एफिडेविट दिता. हांगा तेंचे कितें म्हटलां, नो रिकॉर्ड आर अवेलेबल, म्हणजे हेंच्यांनी करूंकूच ना गोय. एज पर ITI Act शर्मिला म्हणटरच सांगता की आमी फर्स्ट विकान करचे, बॅग हाऊस फिल्टर करचे, कितें करचे म्हण सांगता, तेंची बाजू घेता. आनी हांगा पळयल्यार ITI मागली जाल्यार काय करूंकूच ना गोय. सो आता एक प्रश्न येता की सर्वसामान्य मनीस जो आसा तेंच्यांनी पळोवचें. तेंकाय दिसता की हांगा कितें तरी जाता घडटा जाल्यार ते आमी व्हरोन वयर कोण तरी अधिकारी आहा तेका व्हरोन दाखोवचें म्हणून तो रात दीस झडटा, टायम काडटा. कोणाक लिवंक कळना जाल्यार कोणाक पांया पडटा बरोवन दी म्हणटा. खंयच्या कंप्युटराच्या सायबर कॅफेन बसता थंय वचून तो प्रिंट आउट काडटा. आयज एक पेपराची रेट आदी 50 रुपया प्रिंट काडटलो जाल्यार तेन्ना भायर सालिगांव व्हरोन दिता. एक आशेन की ही डॉक्टर ही बऱ्या व्हडल्या पोस्टार आसा, खरी कितें एक्शन घेतली पण अशें कांयच जायना. हे सगळें प्रूफ आसा, हे कांयच जायना. आता तुम्ही पासून हे ऐकले, हे पब्लिक हियरिंगच्या थ्रू हे तुम्ही ऐकले, तुमकां हो विषय कळोन चुकलो नाल्यार ह्या इतक्यो कंप्लेंट केला म्हणून कोणाक कळचेच नासलें. आनी हे हांवें कित्याक केला, म्हाज्यानूय म्हणून येता आसलें पडो पाट सगळ्या वांगडा हांव म्हाज्या भुरग्याक बरें 2 एप्पल चड खावंक घालया, तशें म्हाज्यान रावयतालें जाता तेका मातशें फीट करया. पण आयज सर्वसामान्याचो जेन्ना विचार आमी करता, गांवचो विचार करता तेन्ना सगळ्याक घेवन बसचें पडटा. आयज हांवें जर अशें म्हणलें हांव बी रावलो, म्हाका कितें मेळटा म्हणून हांव जर पानां भरून बरी गाडी घेवन ACची भोंव लागलो जाल्यार फाल्यां म्हाजे भुरगे म्हाका विचारतले पप्पा तुवें त्या टायमार कितें केलें, पब्लीक हें ह्या टायमार जाल्लें तूं खंय आसलो काय म्हणून हांवें मुद्दम म्हाजो आयज टायम गणयला. तुमकां तशीच हांव रिक्वेस्ट करता, एकूच मायक घेवं नाका तूं, एकूच सांगता सर काय हांव तुका कित्याक हें सांगता,
दोन गोष्टी आमी दोन एक म्हटल्यार थोडे लोक आहा ते उलोवंक ना चड त्याचो टायम म्हणून म्हाका 5-5 मिनटां दिया तुम्ही सांगपाचो असो उद्देश की तुम्ही जर ऐकले बरें दिसता तेजो ह्युमॅनिटी म्हणून आसता तर हे पोल्युशन म्हणून ह्युमॅनिटी म्हणून कांयच ना जो अधिकारी जो राजा आसा राजा कडेन न्याय वयता तर राजाचें कितें जालां थंय म्हणजे राणी म्हणूया राणीचें कितें जालां राजा बरोबर तें कांय कळना वट्टे राजा म्हटल्यार आतां दिसता हे अशें जाल्लें आसा आज म्हाज्या बायलेन बसून म्हाका तूं तें चड उलोवनाका पोल्युशन बोर्डाचें कित्याक ती मागीर तुजें कितें करूं शकता म्हणून ते पासून सांगलेलें म्हाका पण हांव तें घेवन बसना कितें करता तें करा देव पळोवन घेतलो म्हाज्या नशिबान मरपाक हांव मरोंक शकता आनी कितें जावपा आनी कितें करता पण सांगपाचें सर इतकें की तुमी आयकलें म्हणून म्हाका बरें दिसलें पण हें सिरियस मॅटर आसा जेन्ना आतां एकूच गोष्ट सांगता तुमकां जर खरोखरी इन्स्पेक्शन म्हणून करपाचें आसा जाल्यार तुमी सगळे जाण एक भर घाला सगळे लोक भर घाला आनी एक इन्स्पेक्शन दवरा इन्स्पेक्शन खरोखरी जर हे भुकेल्ले लोक जे रावल्ले आसा ते तुमकां उलोवंक रावले तुमकां सांगूंक रावले आहा तुमकां जर तेजी कितें तरी तेजी कीव येता कशें तरी मातशें तरी तें बऱ्याक दिसता बाबा खरेच लोक ते गरीब लोक ह्या टायमार जेवपाची म्हाका तो हय म्हाज्यान पयलीं उलयलो तो हरशी 12-12:30 जेवपी तेका ते टॅबलेट घेवचे पडटा तरी पळोवन जायत 3 दिसा रावलो हांव रावलो उपाशी सांगपाचें म्हटल्यार सर हें की तुमी इन्स्पेक्शन ठरया म्हाजें नांव घ्या बरो देवानंद सिनारी म्हाज्या घरा कडेन घेया म्हाजी जी गोडसो केल्या तांबडी भाजी मुळो गड्डो थंय घेया ती भाजी सर तुमी खाता ऑर्गॅनिक तांबडी गांवठी भाजी तुमी खाता चड पयशे दिवन ही तुमच्या पोटान वता बरें तितून करून आतां तुमी लग्न करून तुमची भुरगीं येता ते तेंच्या थंय दिना जो एक अधिकारी आहा 25 जाल्यार तेजी भुरगीं फाल्यां बरो कोण गॅजेटी ऑफिसर आमोण जाल तेका दिता सो ते इनडायरेक्टली जी तेन्ना प्रेग्नंट आसतले कितें आसा तेच्या पोटान वता जेन्ना ते भुरगे नवीन जाता ते एकूच मिनीट घेता चड घेता एकूच मिनीट हो विशय तुजो हो विशय आहा तो पुस्तकांचो न्हू हो विशय आसा तो कितें खरोखरी जे कितें घडटा तेजेर आसा जो हो मामलेदार अधिकारी आसा कोण व्हिडिओ कलेक्टराची सोयरीगत जाली परत आमच्या हांगातले भुरगे थंय वाडटा तुमच्या गांवांत बरें कोण आमचे कलेक्टर जाले थंय लग्न करतले लग्न जातकूच 40 वर्सांनी कळ्ळें तेका बाबा दुयेंस आसा लंग कॅन्सर आसा मागीर कितें करता तुमी कितें करता तुमी पयसो बरें वेदांत सेजकान वट्टे ना 5 लाख दिले लंग कॅन्सर हांव डिजीज मणिपाला गेलो तेणी सांगले यू हॅव टू तुका पयशे जे म्हणटा ते 10 लाख हांगा डेपॉझिट करचे पडटा बरें 5 लाख तुवें घेतले वट्टे कडल्यान एक्झाम्पल दिस इज नॉट एलिगेशन दिस इज जस्ट एक्झाम्पल सो तुका आनी 5 लाख कोणाचे तरी हाडचे पडले मरे मागीर कितें फायदो Please conclude, please. I want to give opportunity to others also. Okay, sir. Chal, one second. Sir, ह्यो जो विषय आसा तो सामको भयंकर म्हणटा तो सिरियस आसा हे तुमी सिरियसली घेवचे जे हांगा लोक इल्ले आहा ते बटावडे खावपाक किंवा जेवणाक घेवपाक किंवा पयशांनी येयल्ले ना स्वताच्या टायम उडून स्वताचे पयशे उडून हे लोक जे हांगा येयल्ले आसा जो प्रवीण फडटेच्या स्पेशल नमूद करता हो जो भुरगो हे हायकोर्टान पासून हो गेल्लो आसा तेजी परिस्थिती आसा तो मोटरसायकल घेवन वता आनी जे कोण हांगा दलाल उलयता ते एसी गाडयांनी भोंवता हेजो डिफरंट आसा